Praise God. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. भाव भयणांनो, तुमकां चड आनी चड देव बरें करूं. सगळीं तुमी येयलां न्हू. देवाचो आशिर्वाद तुमचेर उलयता. Amen. आनी भाव भयणांनो, एक बरी खबर तुमकां सांगपाक येयला. म्हाजें रिटायरमेंट हांवें बरोवन दिला. आतां 7 दीस हांव देवाच्या राज्यांत काम करता. Amen. Praise the Lord. आनी म्हणटकच म्हाका तुमचो सपोर्ट जाय. तुमी घडयेक थोडीं जाणां PPCन आसतलीं, थोडीं तुमी चर्चीन इनवॉल्व आसतलीं. तुमच्या चॅपल तर आमकां मेवता, कित्याक चर्च मेळोंक शकना, चर्चीन एक्टिविटीज चालूच आसता. पूण तुमचें तर चॅपल आमकां मेळोंक शकता. तुमी पादिकाराशीन उलोवन आमकां तर एक चॅपल दिवंक शकता. नाजाल्यार एवरी वीक आमी थंयसर येवन देवाचे उतार घेतले. ही आमची रिस्पॉन्सिबिलिटी. देवाचे उतर येवन एवरी वीक थंयसर दिवपाची रिस्पॉन्सिबिलिटी आमची. आनी हांवें म्हाजे बायबल क्लासीन रिक्वेस्ट केल्ले आनी दोगां तिगांनी ऑलरेडी पादिकाराक एप्रोच केला. एका जाग्याचेर पादिकारान होय म्हटलां. आनी तुमी अशें तर घालीत उतर देवाक फुडें घालून देव त्यो वाटो आमकां ओपन करता. म्हणटकच तुमचो सपोर्ट जाय आमकां. कित्याक आतां म्हाजेशीन टायम हा पयलो हांव म्हाका संडेच मेवतालो देवाचें उतर परगट करपाक. पूण आतां म्हाका देवाचें उतर परगट करपाक देवान म्हाका टायम दिलो. म्हणटकच म्हाका जाय म्हाजे 7 दीस हांवें देवाच्या उतरान दिल्ले. म्हणटकच आमी गांवांनी वयतले भावा भयणांनो. सो सावड्डे जावं चांदोर, नावेली, खंयसरूय जावं भावा भयणांनो, भितर गांवांनी केपें, तुमी डिस्टन्साचें चिंती नाका. डिस्टन्स म्हाका कवर करपाक जाय नॉर्थाक सावन हांगर. म्हणटकच तुमी चिंती नाका हांव कसो येतलो. तो देव अरेंजमेंट करतलो आमची. सगळी अरेंजमेंट करता देव. जेन्ना तूं उतर परगट करूंक वयता तेन्ना देव अरेंजमेंट करता. म्हणटकच तुमी भियेनाका. पूण म्हाका येवपाक जाय तुमच्या गांवांनी आतां. कित्याक तुमी इतको टायम हांगर येयली. हांव म्हणना हांगर येयनाका, जाल्यार हांगर येवपाची बंद जायनाका. पूण हांव संडेची तुमी हांगर येता, पूण एवरी वीक तुमच्या गांवांत येतलो. आनी तुमच्या गांवांत येयल्या उपरांत तुमचोय लोक मागीर येतलो थंयचो. ताका लागून जाय आमकां तुमी पादिकाराशीन उलयलेले एक चॅपल तर आमकां रिजर्व मेवता. 40 सिटर बसून खूब जाले. म्हणटकच तुमी उलोवन पळया. देव आहा तुमच्या भारी आनी देव ह्यो वाटो ओपन करतलो. प्रेज गॉड. हालेलुया. थँक्यू जीजस. उठोवच स्टार्ट करूया. 1 मिनिट उबे रावया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. सर्गीच्या बापा तुका आर्गां आनी महिमा दिता. तूं आमचो मोगाळ बापूय. आमचे खातीर तुवें तुज्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारांत धाडलो आनी ताका तेजेर सगळो मनशा काळाचो पातकांचो भार तुवें घातलो आमच्या मोगा खातीर. सर्गीच्या बापा जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या दोलया आनी आमच्या सरवंडारा तुका आर्गां आनी महिमा दिता ह्याच्या दिसा खातीर. कित्याक तुज्या बलिदाना वरवीं ज्या खुर्सार तुवें आमच्या खातीर दिलाय आनी आमकां आमच्या पातकांतली निवारल्या. तुजें सोतपण तुवें आमचें केलां एक फुकट देणें. आनी बापायशीन वचोन जेन्ना पुनर्जीवन जालो तूं बापायशीन गेलोय आनी आमकां पवित्र आत्मो धाडलो. आनी ह्या पवित्र आत्म्यान आमी जियेता. पवित्र आत्मो आमच्या भितर देव आनी आमच्या भितरल्यान काम करता. आनी सगळी तुजी पोरजां तुजे जिवे उतर खावन गेले. आनी हे जिवे उतर खाता पळय तेन्ना तांकां देवाची गोडसाण लागतली. कित्याक आनीक दुसरी वाट ना. जेजून म्हटलें मनीस उण्या उदेशीत जियेना. दर एका देवाच्या उतरा उदेशी जियेता. आनी वयेचेर आमचो नियाळ जावण्याच्या दिसा आमी जिवंक जाय देवाच्या एका उतरा उदेशी. आनी दुसरी वाट ना भाव भयणां. देवाची उतर जावन आसा ती वाट आनी देवाचें उतर जावन आसा जेजू. आनी जेजू म्हटल्यार वाट, सोत आनी जिवीत. पवित्र आत्म्या हो वेळ तुजो जावन आसा. आमची भाव भयणां जी
उतर दितले, ह्या उतरा उदेशी तेंचें मन उजवाडटलें. कित्याक तुजो आसाय उजवाड खावकाक पयस करपाक येयलें. आनी ह्या उदेशी हें उतर जें तेंच्या भितर वयतलें तें काळजान तेंच्या रिगतलें आनी तोंडांतल्यान तेंच्या भायर सरतलें. ह्या मागणें कोत्ता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन. प्रेज गॉड. Praise God. हांव चड टायम घेवचो ना भाव भयणांनो, एक 5 मिनट घेता. एक स्क्रिप्चर घेता हांव, 5 मिनट घेता. रोमन्स 1:16. रोमन्स 1:16. हे देवाचें उतर मायशीन आतां जाले 15 दीस सुमार मायशीन उलयता. म्हणटकूच हे उलयता तें उतर हांव तुमच्या भारी शेअर करूंक सोदता. रोमन्स 1:16. सिस्टर वा शुभ वर्तमानाचो म्हाका पूर्ण विश्वास आसा, कित्याक शुभ वर्तमान बावाट दवरतल्या सगळ्या मनशांक थारावन दिवपी देवाची शक्ती, पयलीं जुदेवांक उपरांत ग्रीकांकूय. आमेन. भाव भयणांनो, देवाचें उतर हांगर कितें म्हणटा? देवाचें उतर म्हणटा आमी गॉस्पल म्हणटात. आमी गॉस्पल, शुभ वर्तमान. शुभ वर्तमान म्हणजे कितें? म्हणजे गुड न्यूज. गुड न्यूज जो देवान केला पळय तो. खुर्सार कितें खेळायलें, खुर्सार तेणेन कितें गोबार केलें. एक एग्जाम्पल घेता. आमी गोंयकारांक सोयी आहा, चड करून गोंयकारांक सोयी आहा हें उतर म्हणपाचें, आनी हें बरें उतर म्हणटा पळय तें. गोंयकारां अशें म्हणटा, कशें आहा न्हू, कशें आहा तूं? देवाचे कृपेन आमी बरी. व्हेरी गुड स्टेटमेंट. इट इज अकॉर्डिंग टू द वर्ड ऑफ गॉड. पट्ट्याच्या उपरांत कितें म्हणटा भाव भयणां? आमचो प्रॉब्लम खंय आहा जाणा भाव भयणांनो? आमचो प्रॉब्लम खंय आहा पळय तो? नाका कडल्यान 1 इंच. आमचो प्रॉब्लम नाका कडल्यान 1 इंच. हो आमचो प्रॉब्लम. तेज्या उपरांत आमी म्हणटा हांव पातकी. तेज्या उपरांत आमी म्हणटा म्हाका फावना. तुका कांयच फावना, देवान फावो केला आपणाचे कृपेन. भाव भयणांनो, ज्या मिनटाक तूं एक स्टेटमेंट करता आनी ज्या मिनटाक तूं दुसरो स्टेटमेंट करता जो कॉन्ट्रडिक्ट जाता देवाच्या उतराक, तुजें काळीज कन्फ्यूज जाता. तुजें काळीज कन्फ्यूज जाता. कितें करपाचें हांवें? पयलें उतर म्हटलां तें आयकपाचें काय दुसरें उतर म्हटलां पळय तें आयकपाचें? कन्फ्यूज जाता. काळीज आमची बरी माती. देवान हुकूम काळजाक दिल्लो आहा. सगळें तुका शासनाच्या शासनान कितें जाय पळय तें तुज्या काळजान घातला भाव भयणांनो. इट इज इन युअर स्पिरीट. तुज्या आत्म्यान देवान घातलेलें आहा. पूण तूं तर काळजाक कन्फ्यूज करून उडयशी, मॅनिफेस्टेशन दिसती पडचें ना. मेन हो प्रॉब्लम. आनी देव ह्या उतरा उदेशी म्हाका उलयता म्हाजेशी. इट इज द पावर टू साल्वेशन. देवाच्या उतरान तुका साल्वासा मेवता आनी दुसरी वाट ना भाव भयणांनो साल्वासा मेवपाची. आनी तूं दुसऱ्यांक लागून साल्वासा मागोंक शकनाय. तूं मागोंक शकताय कोण तरी तेज्या लायफान धाड आनी ताका देवाचें उतर मेळून. साल्वेशन इज पर्सनल. साल्वासा जावन आसा पर्सनल भाव भयणांनो. आनी ज्या दिसा तुका साल्वासा मेवला त्या दिसा तुका पेकोणी मेवल्या, त्या दिसा तुका प्रॉस्पेरिटी मेवल्या, त्या दिसा तुका फिजिकल हिलींग मेवला, स्पिरिच्युअल हिलींग मेवला आनी फायनान्शियल हिलींग मेवला. त्या दिसा ज्या दिसा तुवें जेजूक म्हणलें आपणाचो सोमी दोनी आनी सोरवंडा. पूण म्हाज्या दोळ्यांनी दिसती पडना. म्हाज्या दोळ्यांनी दिसती पडना. म्हाजे कुडीक कळना. कित्याक कुडीक आमचे सेव जावंक ना. आमी सेव जाले आमच्या आत्म्यान. आमकां सोरवण मेवली आमच्या आत्म्यान. ताका लागून भाव भयणांनो कितें उलयतायत ते चिंतून उलय. लायफान तर सक्सेस जा. हांवें एक सिंपल म्हाजें हांव नको कितके जाणांनी एटेंड केला म्हाजी बायबल क्लास पळय ती. हांवें सिंपल सांगलां. जेनेसीस 2 आनी जेनेसीस 1, 2 आनी 3 कशी तूं तुजें लायफ इज अ सक्सेसफूल लायफ. जेनेसीस 2 कितें म्हणटा भाव भयणांनो? जेनेसीस 2 कितें म्हणटा तें पळोवया सिस्टर वास. आनी हांव मागीर म्हाजें एंड करता. हो प्रिंसिपल घेवन चला भाव भयणांनो. हांवें होमवर्क दिला म्हाज्या बायबल क्लासीन. 1 म्हयनो तुमी येत म्हणटले
हांव प्रॉब्लम उलोवचो ना, हांव सोल्युशन उलयतलो आनी पळोवया देवाच्या उतरां. पूण प्रितुमेक आकार नाशिल्लो, सोमदीर काळोखान बुडलोलो आनी देवाची शक्ती उदका वयर वचताली. देवान म्हणलें, उसवार जावं, आनी उसवार जालो. भाव भयणानो, सिट्युएशन कितें आसलें? काळोख आसलो, दोतेक आकार नासलो. करेक्ट? सारकें? काळोख आसलो, दोतेक आकार नासलो. आमी त्या जाग्यार आसले नाल्यार आमी कितें म्हणपाचें? अरे काळोख आहा, दोतेक आकार ना, हांव कितें करतलो? हो आमची लायफस्टायल जाल्या. आनी चूक न्हू भाव भयणानो, आमची लायफस्टायल जाल्या म्हणून चूक न्हू. कित्याक आदामाचे पातकाक लागून हो सैम आमच्या भितर येयलो आनी ह्या सैमानूच आमी जेता. पूण आमी म्हटलां जेजू क्रिस्त म्हाजो सोमी दोनी आनी सोरवंडा. पूण हांव म्हाजी सिस्टम चेंज करिना. हांव ते परत ते बागेन वचोंक सोदिना. हांव अजुनूय बागी भायरूच रावता. ज्या दिसा तुवें सोमी दोनी आनी सोरवंडार म्हटलें त्या दिसा तूं परत बागीन येयलोय. You have come into the Garden of Eden because now you can come in the presence of God the Father. ते बॉर्न जाल्ले म्हणून आदामाक गार्डना भायर घातलो. आतां जेन्ना आमी जेजू सोमी दोनी आनी सोरवंडार म्हणटा, आमी परत येयली गार्डनान. येतली न्हू. देवान कांय इनकम्प्लीट धरूंक ना भाव भयणानो. तेणेन कितें केलां पळय तें आमी आपणावपाक जाय. हीच आमचें काम क्रिस्तांवांचें. पूण आमच्या लायफान आमी भाव भयणानो कितको प्रॉब्लम उलयत रावतात. म्हाका हें जाता, म्हाका तें जाता, म्हाजीशीन हें ना, म्हाजीशीन तें ना. देवाचें उतर घे आनी देवाचें उतर उलय. आनी देवाचें उतर सांगता तें कर. आनी दुसरी वाट ना भाव भयणानो. देव शिकयता पळय ती वाट. ताका लागून तो म्हणटा मॅथ्यू 4:4, Men shall not live by bread alone, but every word that comes out from the mouth of God. मनीस फकत उण्या उदेशी जियेना, पूण डोर एक एक उतरा उदेशी जे देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता. ही पदवी जावन आसा भाव भयणानो देवाच्या उतराची. देवाचें उतर जावन आसा देवाचो मोग. देवाचो उतर जावन आसा देवाचो फोर्स, क्रिएटीव फोर्स. ह्या पावराक आनी दुसरो पावर लागोंक शकना भाव भयणानो. आनी तुज्या तोंडार तर 100% देवाचें उतर आहा. तुजें लायफ सुपरनॅचरलच्या हाला आसचेंच ना. आसचेंच ना भाव भयणानो. हांव म्हणना व्हेरी इजी, पूण हांव म्हणना इट इज डिफिकल्ट. कित्याक पवित्र आत्मा आमच्या भितर आतां रावता. आमी 40 वर्सां आंगर धरया. यंगस्ट येता भुरगो आहा, अरावंड 10 years धरया. फ्रॉम तो 10 वर्सां जाली आतां वर्ल्ड सिस्टम शिकता. आमी वर्ल्ड शिकला. म्हाका आतां 54, म्हणजे हांव 54 वर्सां वर्ल्ड सिस्टम शिकला. जेन्ना हांव वर्ल्ड सिस्टम शिकला, ही वर्ल्ड सिस्टम इतलो म्हाका भायर सरपाक जाय. आनी कसो भायर सरतलो? देवाचें उतर घेवन. देवाचें उतर घेवन. आनी एक सांगूंक सोदता आनी एंड करता. आनी एक सांगूंक सोदता. आदल्या कोरार आसले जायते स्क्रिप्चर कंप्लीट जाल्ले. लायक जेरमायान आहा, हील मी ओ लॉर्ड एंड आय विल बी हील्ड. इट इज कंप्लीटेड. तो तूं आतां घेवंक शकना. देवाचें उतर आहा, ताका लागून तुका जाणवय आसपाक जाय देवाची उतराची. ते आदल्या कोरारान तांकां नासलो सोरवंडार. आतां सोरवंडार येयलो आनी खुर्सार गेलो तरी आसतना लोक म्हणटा हील मी ओ लॉर्ड एंड आय विल बी हील्ड. इट विल नॉट वर्क बिकॉज ही हॅज ऑलरेडी पेड. And the day he died on the cross 2000 years ago, that is the day you were healed, not today. You are not healed today. You were healed 2000 years ago. तू जल्मोंकूय नासलें. आनी तू जल्मोंकूय नासलें तर आतां जल्मला आनी आतां पातकां केल्या ती ऑलरेडी ताणें व्हेल्या. ती व्हेल्या नाल्यार तेची पेकोणीय तुका दिल्या. म्हणटच ह्या हेजेर आमी नियाळ दवरया भाव भयणानो. आमचो प्रॉब्लम खंय ना. आमचो प्रॉब्लम आमचे जिबेर. Proverbs 18:21 म्हणटा लायफ एंड डेथ इज इन द पावर ऑफ माय टंग. जिवीत आनी मरण म्हाजे जिबेर आसा. 90% of your manifestation will come by the words that you speak. म्हणटच हेजेर मातसो नियाळ दवरा. प्रेज गॉडाक आमची भयण मारिया टिचींग दितली. प्रेज गॉड.
आर्कान जेजू मातशें फोर्सान उलोय मुकोडे आं नाजाल्यार म्हाका हांव मुकोडे उलयत दिसता ओके उलयतली सगळीं प्रेज गॉड ओके आर्कान जेजूक सगळीं तुमी हांगा आयलीं वयव ना कितें आयलीं देवाचें उतर आयकपाक सारकें पूण कोण आतां धरून हाडली ना तुमकां आवाज जेजूगे आवाज येवन तुमकां मुगे समजता न्ही कोंकणी ओके समजता न्ही जेजून तुमकां कोणाचे वरवीं आवाज केलो आपयलो उल मारलो आनी तुमकां सगळ्यांक हाडली हिंगा आनी तुमचे तोंडार चोय काय बर आसो ग्लोरी ऑफ गॉड शायनिंग ऑन युअर फेसीस Isn't it? Yes. Praise Jesus. Okay. आज टॉपिक पवित्र आत्म्यालो ओके आणि आम्ही म्हणला हांव कोण तूं कोण हांव कोण आम्ही कोण आणि आमचो हेतू कितें ओके उलया ताचेर या हेतू मीन्स व्हॉट इज माय पर्पज एंड हू एम आय सो हू एम आय Who are you? So तुम सांगितलं आन्सर कोत म्हणून सो लेट्स डू इट बोथ वेज देवाची भुरगीं आत्मो ओके सो पयले जेनेसिसान स्टार्ट करूया रायट देवान आमकां रोचली न्ही देवान रोचलो न्ही आमकां सगल्यांक ओके सो देवान कितें म्हणलें आपण आमी तांकां आपले भाशेन व्हॉट इज दॅट जेनेसिस 1:26 करेक्ट सो आपले आमचे सारकी रचूया म्हणले न्ही वयू ना आवाज येना करेक्ट सो आमचे सारकी रचूया सो हांव देवा सारकी म्हाका रोचल्या वयू ना तुका रोचला करेक्ट सो देवान आमकां आपल्या सारकी रोचली सो वी आर क्रिएटेड लायक गॉड आत्म्यान आमी एक देवा कडेन वय ना मागीर जेरमाया 1:5 तें बरें करून वाच जोनिना जेरमाया 1:5 तुम वाचताय न्ही बायबलू घरा हो हिंगसान आयकून वताय आनी मागीर तें गेलें वाचताय टायम कोत्ताय तुमी कोण चोय आन्सर कोन्ना प्रेज गॉड कुसव्यान तुका आकारचे आदी हांवें तुका वळखलो तूं जल्मोचे आदी हांवें तुका संस्कारलो राष्ट्रां खातीर हांवें तुका प्रवादी नेमला प्रेज गॉड आतां तूं कोण हांव एक प्रवादी तूं एकलो प्रवादी जोनिना ना सगळीं हांवें कोणाले आयकलो ना तू कोणा चोगली म्हणाय हांव प्रवादी होर्सान हांव प्रवादी प्रेज गॉड आणि तुम्ही सगळीं प्रवादी आणि प्रवाद्याक एक काम कोत्ताय तुमी तुमकां कुसव्यान आकारचे आदी हांवें तुका माखलोलो वयव ना सो तूं कुसव्या जल्मोचे आदी देवा खबर आसलो तूं कोण म्हूण या देवा खबर आसलोली देवान प्लॅन केलोलो देवागे प्लॅन आसलोलो विचून काडून तुका ते कुसव्यान घाली या आनी तो कुसव्या हांव घातलो न्हू कितें चिंता आसतलो तुजेर बऱ्यो वस्तू वाव हांव हें कोत्तां हांव तें कोत्तां जोनिना तूं व्हडलो प्रवादी तूं मुगे नांव सारको स्वर्गांत संवसारा मुखार पावयतलें कितकोन देव चिंता आसतलो वयन ना जालें सो आमकां आतां टायम लागलो आमी इगोर्जी गेलीं मिसाय केले रेतीर केले वयव ना पूण आमकां देवाच्या उतराची ओडोक मेळपाक मातशें टायम लागलो या मातशें टायम लागलो ओडोक उतर मेळपाक हांव मुगे खबर सांगता तुमकां गोड बेगीन मेळ्ळें आसतलें सो आमी मिसा गेलीं आनी ते रिडींग पासून कितें कोत्ता तें आमकां खबर आसना आमी घरा येयलीं पोतून मिसा गेलीं रेतीर हा गेलीं सारकें एम्प्टी वेसल्स सो आतां आमकां तें उतर मेळ्ळां एंड तुमकां ती ग्रेस काय दिसना आपणा भितरी
प्रेज गॉड. एंड दॅट ते देवान तुमकां देखून तुमकां देवान प्रवादी म्हणलें. कित्याक तें उतर इल्लेशें भितर गेल्लें तो तें मल्टिप्लाय करता. समजलें न्ही? मल्टिप्लाय करता तो ताजी आनी सुबेज घाता. कितें म्हणटा ताका? परिपूर्ण, अबांडन्स, इन अबांडन्स, इजंट इट? सो देव तें वाडयता. इल्लेशें आहा तें सोडयता आनी वाडयता फकत आपणागे ग्लोरी. आतां हांव हिंगेल म्हण हांवें देवागे उतर दीत म्हण सिस्टर मारियान उतर दिलें. ना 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 ना, यू मस्ट नेवर टेक युअर नेम. इट्स ऑलवेज गॉड्स नेम. कितें केलें देवा नांवान करपा जाय आमी. या सगळीं वय वय म्हणटाय म्हाका हॉर्सान. प्रवादी म्हणलाय तुमकां. ओके. सो ते जर्माया 1:5 सांगता भितो कुसप्या येवचे पयलीं देव जाणागलो तुम कोण म्हूण. देव जाणागलो मारिया कोण म्हूण. देव जाणागलो सँड्रा कोण म्हूण, जोलिना कोण म्हूण. सो देव आमकां बरो ओळखतालो सगल्यांक. कळ्ळें? पूण तें उतर आमकां जिवीत जावपाक मातशें टायम लागलो. हा. सो आतां मागीर देव आमकां तें उतर मेळ्ळें. कशें जाल्यार कोणूय पूण लेबरर धाडलो, वावराडी धाडलो देवान आमकां तें उतर मेळपा जागून. कित्याक देव आमचो जोड एकल्याचो देव मोग करता. देव एकल्या उणें एकल्या सुबेज मोग करना. देव सगल्यांचो एक सारको मोग करता. या. सो इन जॉन 15:16 हांव बायबल वाचपा लागल त्या जाणो हें उतर म्हाका मेळ्ळें. ओके. आनी हांव म्हणटा चोय वाचया तें पयलें. तुम्ही म्हाका विचून काडूंक ना, हांवें की तुमकां विचून काडल्यात. आनी ह्या पासत तुमकां नेमल्यात की तुमी वेचें आनी फळां दिवची, तोखतात तसलीं फळां. अशें मोचे नवीन बापा कडेन तुमी मागतात तितलें तो तुमकां दितलो. प्रेज गॉड. आयकिलां सगल्यांनी? एकलो पूण म्हाका सांगतलो कितें आयकिल्लें तें? तुम्ही म्हाका विचून काडूंक ना, हांवें की तुमकां विचून काडल्यात. आनी ह्या पासत तुमकां नेमल्यात की तुमी वेचें आनी फळां दिवची, तोखतात तसलीं फळां. अशें मोचे नवीन बापा कडेन तुमी मागतात तितलें तो तुमकां दितलो. आतां सांगाय कितें आयकिल्लें? तुम्ही म्हाका विचून काडूंक ना, हांवें की तुमकां विचून काडल्यात. You did not choose me, I chose you. So हांवें तें वाचिल्लें तेदोण हांवें म्हाका गेल्लें वाव. I did not choose God. देवान म्हाका विचून काडलें आनी म्हाका बरें दिसलें. बरें दिसलें. कित्याक म्हाका फावो ना न्ही. म्हणजे आमी म्हणटा आमी हें पातोक केलें, उलयलें, हेजी खबर उलयली, ताजी खबर उलयली. वी डोंट डिजर्व. आमकां फावो ना. पूण देवान आमकां विचून काडली तें काम करपा आपणा गेलें. तुमकां बरो दिसलो ना? सो ब्युटिफूल. आनी मागीर यू डीड नॉट चूज मी, आय चोज यू. कित्याक विचून काडली? बरी फळां दिवपाक. तोखतात तसलीं फळां. कुसताय तसो फळ न्ही. आयज बरी दिसली, फाल्यां पिड्यार जाताय तसो फळ न्ही. तोखतात तसलीं फळां. होय. प्रेज गॉड. पूण ती तोखताय तसलीं फळां आमी बेस्ती जायनाय. बेस्ती जायना. आमी आतां उतर आयकिलें, संडे आमी या पानीनो या. ब्रदर रेमंड उतर दिता, या चल आयकया. बरें जात मसता थिंगा हिलींग जाय, कोण जाय, चल या. आनी घरा गेली थिंगा आनी कोण रावता झगडी करपाक. सो तें उतर खंय गेलें? तो चोरान चोरून गेलें. तुका हें उतर दिल म्हणटरी थिंग टेस्ट करपा रावता. सो तें तुगे टेस्ट तूं प्रवादी म्हूण ओळखून घेवपाक. समजता?
तशें जाता न्ही देवागे उतर आयकिलें भायर गेलें थिंग मागीर टेस्ट येता म्हाकाय जाता मागीर हांव म्हणटा आय सायबा बेश्टें तोंड उगडलें सगळें जाता देवागे मूग कोत्ताय चड येता सारकें फाटल्यान सो ते भाशेन सो डोंट बी डिसहार्टन काळीज सोडप ना व्हडलें तुमकां आपयलें प्रॉमिस ती तुमकां आपयलें तुमी देवा विंचून काडलो ना देवान तुमकां विंचून काडलें सो उगडास रे टेस्ट येतोलेच व्हडलें 7 वाच जॉन 15:7. Yeah. तुम्ही मोचे सवेन रिगून रावशात आणि मोचे उतरां तुमचे सवेन रिगून रावतीत जाल्यार तुका जाय ते मागात आणि तुमकां ते मेळटलें. सो पोत्तून हे उतर देवाचे उतर व्हडलें ते उतर तुमकां आयकिलें ते एकदम म्हत्वाचें एकदम प्रेसाचें एकदम मोलादीक एकदम फोलादीक आनी तें भितर रीग आपुणून घेता तुमी लोकोवपा नाका पोतून मोडपा नाका तें आपुणून भितर रावता तुवें ताका जाग दिल जाल्यार कित्याक तें जिवे उतर ते आनी कोणालें उतर न्ही तें मुगे उतर न्ही जोनिनागे उतर न्ही सेंड्रागे उतर न्ही उतर देवा गेलें तें भितर येता आनी तुजी वाट सोडपा सोदना पूण तुगे जॉब कितें तें उतर मानून घेवपाक सतमानूंक आनी तें ताका ओबिडियन्स तूं ओबे करपा तें उतर पाळपाक एकदम डिफिकल्ट इट्स नॉट इजी रायट बट एटेम्प्ट करपा जाय म्हाका आतां उलयता म्हाका उगडास आयलो जेजू ते उदकाचेर चलतालो न्ही चलतालो उदकाचेर आनी तांकां कितें दिसवलें त्या डिसायपल्सांकू तो भूत आनी ते भिले आनी म्हणलें तें भूत जेजून कितें म्हणलें कित्याक भिताय तुमी हांव तो म्हणलें हो ना मागीर पेद्रून कितें म्हणलें तूं जाल्यार म्हाकाशी तुजेशी अशें कर हा तें म्हणलें बरे भाशेन हांवूय म्हणटा आसलो म्हाका येवचें म्हाकाय जाय उदकाचेर चलपाक सो म्हाका उदकाशी येवशें कर जेजून कितें म्हणलें बरे भाशेन म्हणलां आसतलें यो रे तूं म्हणलां आसतलें हय हो ना पेद्रूच्यान म्हणपा आसतलें ना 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 म्हाका भिरांतसोच म्हण पूण पेद्रून कितें केलें ओबिडियन्स टू द वर्ड उतर जेजूगे उतरा लागून कॉन्फिडन्स घेतलें धीर घेतलो बोड घेतलें आनी ते वड्यांतलो तो कम्फर्ट झोन आहलो आतां त्या वड्यांतलो तो भायर सरलो आमी आमगे कम्फर्ट झोनान नाही आमी चोय आतां आमकां कितें आहलोलें कितें आसता आहलोलें घराकोप कितें करपा जाय आहलोलें मातशें न्हीद काडपा जाताली हय ना कम्फर्ट झोन आसूं मागीर चोया पूण तुमी तें स्टेप भायर घालें एक पावल मुखार मारलें आनी तुमी आयलीं कळ्ळें एंड इट्स व्हेरी रिवॉर्डिंग तुमी टायम वेस्ट करपा आयले ना हिंगा पूण प्रॉब्लम कितें हिंगा आयली तें खानार आयकूंक जाय सांबाळूंक जाय काळजान दवरपा जाय उलोवपा जाय आयज कितें उलयलीं कितें सांगिल्लें कळ्ळें ब्रदरान पासून बरें कोण एक्सप्लेन केलें तें हें सगळें आयकून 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 भावार्थ वाडटा सो ते भाशेन आमगे वड्यां आहाय आमी त्या वड्यांतलो पांयो आमी भायर घालपा जाय त्या वड्यान तूं भायर घालपा जायना जाल्यार तूं त्या उदकाचेर चलतो कितको न्हू जातोलें पेद्रू तर भायर सरना तो उदकाचेर चलपा लागलोलो ताणें तें एक्सपिरियन्स केलें ग्लोरी म्हणजे मोहिमा जेजूगे कितें मोहिमा ताणें एक्सपिरियन्स केली त्या उदकाचेर जेजू चलते भाशेन तोय चल्लो हय हो ना ते भाशेन आमकांय आपयल्याय तुमकांय आपयल्याय जोण एकल्या उतर आयकिलां आतांच तुवें म्हाका विंचून काडूंक ना हांवें की तुका विंचून काडला तो म्हणटा उदकां तूं भायर यो आनी म्हजे बरोबर चल आनी तें वादळ मोड आमकां कितें जाता आमकां वादळ व्हडलें दिसता आनी मागीर कितें जाता
सगळे उतर ऐकले ते गेले. वादोड येना जाल्यार तूं कितकोन टेस्ट जातलो. थंय आनी एक उगडास आयलो म्हाका. आमी क्रिस्तांव म्हणटाय न्ही, क्रिस्तांव. हांव क्रिस्तांव. हांव. कॅन यू इमॅजिन? हांव. बरें न्ही, कोंकणी आमी उलयताय ते जाणो. तूं कोण? हांव क्रिस्तांव म्हणटाय आमी. या हांव क्रिस्तांव म्हणटाय आमी. इंग्लीश भाशेन म्हणपा जायना तें क्रिस्टियन. कोंकणीन आमी क्रिस्तांव म्हणटाय. ब्युटिफूल. सो आमी क्रिस्तांव फॉलो कोत्ताय. क्रिस्तांव भाशेन आमी जेवपा सोदताय. पूण ते उतरां आमकां ओडूंक ना जाल्यार आमकां जावपा ना. पूण एक उतर जाल्यार पुरो. आमकांय तेंच जालां. आमी कॉमेर्स केलां सारकें सगळं. आनी मागीर ते उतरां बायबल मेळ्ळो. आतां आमकां म्हणटाय, अरे तूं कितकोन हे भाशेन स्क्रिप्चर उलयता? तूं केदो शिकेल गोये? तूं खूंय गेल गो हे भाशेन म्हणटाय आमकां. पूण कोण एटेम्प्ट करना आपुणूय शिकपाक. सो म्हाकाय शिकोय, हांवूय शिकता म्हूण एटेम्प्ट करना. कोण पावल मानना. डिफिकल्ट जाता लायफ. पूण ते डिफिकल्टी आमकां घाले ते बोटींच. भायर सरपा रेडी आहाय तुमी? व्हेरी गुड. चोय 2-3 वय. रेडी आहाय भायर सरपाकू? हां. ना बोटीन तूं राव जाल्यार तें वादोड मोड येतोलें. ती बोट बोत्तोली आनी बुडटोली. मागीर देवा उल मातो कितकोन वयू ना. सो प्रेज गॉड. सो हे भाशेन आनी मागीर देव आमकां दाखोवपा सोदिता आमी कितली इम्पॉर्टंट, प्रेशियस. कळ्ळें? आतां आमी मॅथ्यू करया. मॅथ्यू 5:13. सो सगळ्या बायबल आमकां केन्ना सांगना म्हणजे वायट केन्ना, न्यू टेस्टमेंटा पासून केन्ना वायट सांगना. सो आतां मॅथ्यू 5:13. तुम्ही प्रितुमेचे मीठ. पूण मिठाची खारसाण बिगडली जाल्यार ती ताका कशे भाशेन परतून दिवंक जाय? तें फकत भायर उडोवचें आनी पांयां तळा मोस्तुचें आनी कित्याकूच उपकारना. प्रेज गॉड. कित म्हणला? तुम्ही साकर मीठ. ऐकू येना? मीठ. तुम्ही मीठ घालनासतना जेवण जेवपा जाता? रुची जाता? ना. बरें लागना. सो ते मिठान घोस्त येता न्ही. ते मीठ ना म्हण कोट्टा. आगो मीठ घालना मुगो जेवणाकू. मागीर मीठ घालताय आमी. सो इमॅजिन कर ते मिठा हारसाण नासतना, मिठा तो टेस्ट नासतना जेवण कितकोन जाता तें. कळ्ळें? तें देवागे उतर आमगे लायफान आसतना आमी कितकोन आमगे नरिशमेंट जातलो, आमगे कितकोन वाड जातली. आमी तें जेवण जेवपा पावपा नाय न्ही. मीठ ना त्या जेवणा. मीठ ना. कोण घातलो मीठू? मीठ कोणी घालपाचें? आमी. रांदता तेणें देवागे उतर आयकत तेणें तें मीठ घालपाचें आनी तें बरें घोस्ताचें करपाचें जेवण. वय ना? जातलें? मीठ तुमको आहा? ओके. प्रेज गॉड. सो मॅथ्यू. सो आतां आमी कोण, हांव कोण काय म्हणटाय आमी आतां तें उलयताय. समजता न्ही? क्वेश्चन आहा? दुबाव आहा? ओके. 15 I think it is, right? Light of the world. So आतां तुमकां जेजून मीठ म्हणला. तूं मीठ. सेम मॅथ्यू 5:14. प्रेज गॉड. तुम्ही संसाराचो उजवाड दोंगराच्या माथ्यात बांदलोलें शार लिपोवन उरोना. पायले पोंदाक दापून दवरूंक कोणाकूच पोंची लायना. घरांत आसत्या सगल्यांक तिचो उजवाड पडूंक ती एका पेडार दवरता. तेच पोरी तुमच्यो बऱ्यो कुरण्यो पडूंक स्वर्गार आसत्या तुमच्या बापाक मोर्शांनी वाकांची खातीर तुमचो उजवाड ताचेर मुखार पडजोळडी.
प्रेज गॉड. सो आतां देवान आमकां मीठ म्हणलोलें. आतां देव आमकां म्हणटा उजवाड. तूं उजवाड म्हणटा. उजवाड कितें कोत्ता? काडूकाक पयसावता आनी एक कीट पासून दोंगर लासून उडयता. वय ना? वन कीट आख्खो दोंगर लासून उडयता. आनी एक वात काळखान इल्लीशी तीच कीट पासून दवर जाल्यार होच उजवाड आहा म्हणटाय आमी. वय ना? सो प्रेज गॉड. आनी देव आमकां म्हणटा यू आर द लायट ऑफ द वर्ल्ड. तूं संवसाराचो उजवाड. हांव संवसाराचो उजवाड. आजचो तो उजवाड हांव उजवाड म्हणटा. कितें करचें? लिपून रावपा जाता? उजवाड कितें करपाचो? सगळ्यांक दाखोवपाचो. आनी मागीर थिंग सकयल कितें म्हणटा? तो उजवाड तुजे भितर आहा तो चोयन दुसऱ्या कितें जाता? उजवाड जाता. दुसऱ्या उजवाड जाता. आनी मागीर दुसरो मागीर चोयता वाव बरें बरें आहा तेजे भितर. तें देवागे उतर उलयता. ती देवा वाकाणटाय बापाक. दॅट रीड दॅट वन. सो तेच परी तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन स्वर्गार आसत्या तुमच्या बापाक मनशांनी वाखाणचे खातीर तुमचो उजवाड तांचे मुखार पोजोन दी. प्रेज गॉड. सो आमचे भितर उजवाड आहा तो चोयन कोणा वाखाणपाचो? बापाक. कळ्ळें? आमी तें देवागे उतर हा जाल म्हणटरी सेम उर नाय मुतार जाताय. आमगे उलोवप मुतार जाता. चिंतप मुतार जाता. उतरां मुतार जाताय. आतां ब्रदरान सांगलां न्ही प्रॉवर्ब्स म्हणण्यो 18:21 उगडास दराय सदांय. उतरां आमी उलयताय ती. आतां आमी आतां कितें कोण बरो ना. बरो ना तूं ऑलरेडी बरो जालो हें हांव म्हणटा. ऑलरेडी तूं बरो जालो. देवाची बावड धरता? हय बावड धरता. हांव देवाचेरय बावड धरून कोत्ता. सगळें डिवायन रिट्रीट आयकता. सगळें आयकता. अरे डिवायन रिट्रीटा स्क्रिप्चर सांगताय. ते स्क्रिप्चर तूं उलयता. थिंग उपरांत डिवायन रिट्रीट आयकल्या जायना न्ही. सो ते स्क्रिप्चर उलोवपा जाय. तोंड उगोवन उलोवपा जाय. ते तोंड उगोवन स्क्रिप्चर उलयले म्हणटरी आमी वायट उतर उलोवपाक पावनाय. तो रिपोर्ट पासून वायट आयलो तो पयस जाता. काडूक येता ताचेर आनी तुगे जिविताचेर उजवाड जाता. कित्याक तूं लायट. तूं उजवाड. तूं काडूक न्ही. तुका देवान दुयेंस धाडलो ना. दूख धाडलो ना तुका. दूख कोणे हाडला? काडूकान. चोर येता चोरूंक मारूंक आनी निसंटोन करूंक. पूण जेजू कितें आयलो? सुबांपणाचें परिपूर्ण एबंडंट मल्टिपल ब्युटिफूल अमेझिंग वंडरफूल इसपा भायर आमको आटापूय जायना तसो जिवीत दिवपा आयलो जेजू. पूण तें आमकां कितकोन करतलें? तें उतरां आमकां उडोवंक ना जाल्यार तें उतरां उडोवंक आसपा जाय आमकां. तें उतरां समजीकाय आसपा जाय. समजना न्ही सगळीं. आनी एक आतां म्हाका दुयेंस जालें. हांव ते शेजानीक वचून उलयतां. म्हगे दूख शेअर कोत्ता. ती शेजान उतरां आहा ना. ती मागीर कितें म्हणटली? दुसऱ्या दोतोरा बले वच मुगो तूं. त्या दोतोरा बले वच मुगो. त्या झाडपाल्या दोतोरा बले म्हाकाय बऱ्या पडलां. मागीर तूं आनी स्टेप घेता. कितें जाता तुगेलें? प्रॉब्लम. तो चोर खुशाल जाता. हांवें मातशें ट्राय केलोलें बरें जालें. सो उगडास दराय. उतर कोण देवागे उतरां आहा त्या मनशाक उलोवपाक. कळ्ळें? ती देवागे उतर दितो आपणाक. त्या मनशा बगले वचपा जाय. आनी उतरां भायर काडपा ती. सो ते भाशेन देवान आमकां लायट फकत ग्लोरी दिवपाक. देवा मोहिमा दिवपाक. बापाक मोहिमा दिवपाक. आमचो हितू तो मोग कोत म्हूण आपणागे पुता धाडलो. आमी आमगे भुरग्यां दिताय दुसऱ्याकू ना. पुता दान ते पुता सॅक्रिफायस केलो आमचे पासून. आमचो हितू मोग कोत म्हूण आमकां दाखोवपाक.
आनी तो बापूय आमकां केन्ना दूख दिवपाना, पूण ते आमकां समजपाक कितकोन जाय ते उतरान, त्या उतरां आमकां ओळख आसपाक जाय. वय ना, प्रेज गॉड. सो या मागीर तो आमकां सांगता आनी आमी स्टेप मारपा जाय, पावल मारपा जाय, मुखार सरपा जाय. हा जोनिना म्हाका आपयता, ना जोनिना दुसऱ्या आयतारा येता, आयज येना, दुसऱ्या आयतारा येता. आयज कितें आहा तुका? ना मातशें कांसा जालें, रात न्हीद पडना. एक्सक्यूज. तूं बोटीन तूं भायर सरना, बोटीन तूं भायर सरना जाल्यार ते मोड तुका कुशीन सरना. आनी चोय तो बोटीन तूं भायर सरलो, बोटीन तूं भायर सरलो आनी तो जेजू चोवपा लागलो. वय ना, तागे दोड कोणाचे आसलोले? जेजूचे. मागीर जेजू येल दोड काण ताणें कोणाचेर दोड घालो? मोडाचेर. ते मोड ताका व्हडले दिसले आनी तो भिलो आनी बुडपा लागलो. आमकां तेंच जाता, आमगे बोटी मोड दिसती पडटा आनी जेजू आमकां हात दिता, पूण तो हात दिसती पडना, आमकां मोड दिसती पडटा आनी आमकां भिरांत येता. आनी ती भिरांत मेन प्रॉब्लम. ती भिरांत मागीर चोडटा वाडटा आनी व्हडलें सगळें कोफूस जावंक कोत्ता. कळ्ळें? आतां आमकां मागीर कितें जाता, मागीर आमकां आनी देवाचें उतर उगडास येना आनी कांय उगडास येना आनी आमी मागीर सांडटाय. आतां उलयता आसतना म्हाका एक टेस्टिमनी उगडास येयलो, मुगे टेस्टिमनी. हांव म्हाका कितें म्हणटा चोय, आतां हू एम आय? तुमी कुंवर म्हणलें आयकिल्या केदोनो? प्रिन्सेस आयकिला? आतां हांव तें देवागे उतर आयकून हांव प्रिन्सेस म्हणटा. कुंवर चोवपा दिसना न्ही, कुंवर दिसना न्ही. सो हांव म्हाका कुंवर म्हणटा. सो आतां हांव भायर सरता आसतना म्हणटा, जेजू हांव जाणो तूं म्हज्या पयलीं गेला, सगळें तूं म्हज्या पयलीं गेला आनी सगळें तुवें सेटल केलां. सो आतां हांव ट्रॅवल जाता, गेल त्या विकान ट्रॅवल जाता हांव आनी मुगे पाय येयला म्हजे बरोबर. सो आमी दोगांय ट्रॅवल जातालीं आनी एक कोडे सावन दुसरे कोडे पावलीं आनी मागीर हॉटेलार रावलीं. चॅकआउट केलें, भायर सरलीं हॉटेलांतुलीं आनी दुसरी टिकेट बॉम्बे सावन गोंय येवपा टिकेट घेवपाक गेलीं, म्हणजे चॅक इन करपाक गेलीं. चॅक इन करपाक गेल जाल्यार ते म्हणटाय, सॉरी मॅम तुगे नांव ना सिस्टमांत, आतां राती 9 आमगे फ्लायट, तुगे नांव ना म्हणपा लागले. हांवें म्हणलें कितें नांव ना म्हणल्यार हिचो म्हाका ईमेल आहा आनी म्हाका दिसोल ना, हांवें चॅक करपा जाय म्हण पोतून. सो इट इज कन्फर्म्ड. सो तो म्हणपा लागलो, सॉरी बट वी कांट हेल्प यू. हांवें सांगलें, वॉट डू समथींग नो. आतां हांव 11,000 रुपीज हारी केले फॉर 4 hours. सो हांव हॉटेलांतूं भायर सरला. आतां आनी पयशे दिवपाचे भितर वचपाकू, कित्याक मागीर जाणटे बापूय आहा, इज 91. सो तेका पोतून घाल जाल्यार तेका कम्फर्ट दिवपा जाय न्ही. सो हांवें म्हणलें, आतां म्हाका व्हडलें प्रॉब्लम जातलें, म्हगे पांय आहा, म्हाका वचपाकू जाय. दॅट इज नॉट माय प्रॉब्लम म्हणपा लागलें. सो हांवें म्हणलें, ओके तूं तांकां सिंगापूर एअरलायन्साक कॉल कर. सो तांकां कॉल केलो, तो येयलो आनी तो म्हणपा लागलो, चोय आतां एकलो मनीस येता आनी म्हाका आतां तो ना, तो येता तकलेक आकांत येता. सो तो दुसरो येयलो आनी तो म्हणपा लागलो, नो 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 वी कांट हेल्प यू आनी कितें. आनी आतां म्हाकाय मुगेले टेंपर चडटा. हांव म्हणटा, तूं ईमेल धाडली न्ही म्हाका, तूं आतां हेल्प करपा जायना, कोण हेल्प करतलो म्हाका? ना ना तुवें आनी टिकेट घेवपा पडटली. हांव आतां हेंगे दोगांयले आर्ग्यू करपा ना म्हण हांव रावलें आतां. आनी हांवें कितें म्हणलें, द स्पिरीट ऑफ द लॉर्ड इज अपॉन देम एंड गॉड्स फेवर इज अपॉन मी. द स्पिरीट ना, ते दोगूय कितें कोताय म्हण म्हाका खबर ना. हो दोगूय कोल्लाचे बसून आहाय आनी हांव डेस्काचे हात दोन आहा आनी पांय तिंकुशी बसयला, कित्याक पांय वॉज टॉकिंग नेगेटीव. चोयलें आतां आनी गारो पावनाय आमी. 91 तो उलयतलो चोयलें. हांवें म्हणलें, माय सायबा, आनी आय इवन टोल्ड हिम, ओग्रा मातशें थिंग बस, हांव व्हरपायल बगर तूं उठ नाका. एनिवे आतां तें आयकूं येता, पूण गार पावताय, पयशे जाय न्ही, म्हाका पयशे नाय आतां तांकां टिकेटी दिवपाक. सो एनिवे हांव रावलें आतां. बी स्टील एंड नो दॅट आय एम गॉड, तें चिंतिल्लें. तें आयकिलां न्ही, स्तोत्र 41:10 इट इज. सो तें हांवें म्हणलें, लॉर्ड
तुवें म्हाका सांगिल्लां शांत राव म्हूण. बॅटल मुगे न्ही, तांकां जोगोन दी. तूं म्हाका टिकेट दिली, हांव मारयतो. सो टिकेट कितें जाली, आतां तो एकलो एअर इंडिया आहा तो म्हणटा आपूण तुका हेल्प करना म्हणलें पयलीं, आनी तो कोल्लाचे गेलो. म्हणपा लागलो सॉरी मॅम, आय कांट हेल्प यू. तो गेलो. आतां हांव तोरी आहा रावल हिंगा चोवपा गेल्या. हांवें आयकिल्लें एअर इंडिया म्हणटा दीस वुमन आय एम गोइंग टू हेल्प. आतां कितकोन तें उतर उलयलो तें जिवीत जालें. आनी हांवें म्हणलें वाव लॉर्ड यू लव मी सो मच. कळ्ळें देखून म्हणटा ईच वन ऑफ यू इज अ प्रिन्सेस. एक एकली कुंवूर राणी न्ही, प्रिन्सेस. द किंग स्पॉइल्स द प्रिन्सेसीस. सो हांवें म्हणलें हा बोर्डिंग पास काडटा तो चोयलो, तो आतां बोर्डिंग पास काडटा. आनी हांव थिंग बुगलें आनी तो आनी कोण ना ताचे बुगलें. सो हांव आहा मगे अशें करून. सो बोर्डिंग पास काडलें. दॅट्स फॉर यू मॅडम म्हणपा लागलो. हांवें म्हणलें थँक यू सो मच. I just, I thank my Lord and I pray for you. Thank you. I feel like giving you a hug. So he's a non-believer. So okay. I said, now it's time for me. At magti sogli bag check korpa jay bitor. So I said, now it's time for me. To muj barba see now. So I am an ordinary person. I am not actually a princess. But see why I call myself a princess. Haw kite mag kuor mutti. सो ताका गरज ना. ताणें म्हाका टिकेट दिल्या. तो मनीस म्हजी बारबो येवन कावंटराचेर गेला. मुगे एक बॅग 25 किलोज 25 आमी दोग जाणां आसलीं. 50 ओवर 2 बॅगां चॅक केली. 2 हँडबॅग आसलीं हातीन. सो दॅट इज नियरली 20 2 सुबेज घालें भितर. सो 20 किलोज ती भितर चॅक इन केली. आनी ती चॅक इन कोताय ती ताका चोयताय. तो बस तो मॅनेजर आतां. ताणें चॅक इन केली. ती एकमुखा चोयताय आनी मुगे बॅग भितर गेली. बरें हा आतां हांव सारकें आय रियली फेल्ट लायक अ प्रिन्सेस. सो आतां हांव चलता प्रिन्सेसा भशेन भितर बसली आनी गेली. सो आतां मुगे पायल्या तोंड बोन जालें. सो आतां घार पावली. सो देन वॉट हॅपन. चोय सयतान कसो तो ताका बरें दिसता हांव प्रिन्सेस म्हणल्यार. म्हणटा तूं ऑर्डिनरी. तो आमकां सगल्यांकूच सांगता आमी कोण ती. ताका कोण दिसताय ती आमी. सो आमी पावली गोंय पावली. सगळी बॅग टाटाट करून बॅग भायर काडली. आनी आमकां मॅसेज येता आतां एक बॅग बॉम्बे उरली. चोय आतां स्ट्रेस न्ही. राती 11:30 पावले आमी. सो पावली आनी हांव चिंतीत मुगे बोर्डसान कितू पयशे आहाय ते म्हाका खबर ना ते ड्रायव्हरा दिवपाक टॅक्सी करपाक आतां. बट आय वॉजंट बॉदर्ड. सो एनीवे एक बॅग उरलें आनी ती आतां रावताय पेपर घेवन पेपर वर्क करपाक. पेपर वर्क केलो आनी मॅम सॉरी बॅग उरलें थिंग. आय सेड इट्स ओके डोंट वरी. त्या बॅगान कांय ना. कितें उरलें. ती म्हणपा लागली कितें आहा तुगे बॅगांत. आय सेड कांय मेळपा ना तांकां बट वन कंडिशन बॅग व्हरपा हांव एअरपोर्टार येवपाना. आनी दुसरी कंडिशन म्हणलें बॅग म्हाका एक विकाना वचपा पत्तून म्हाका बॅग जाय. जालें दॅट वॉज ओके. ती गेली आनी मागीर म्हणपा वी हॅव टू गिव यू अ कंपेन्सेशन. सो 2000 रुपीज म्हाका दिले. ते रुपीज काडले टॅक्सी दिले. आनी हांवें म्हणलें चोयलें कितें तूं वायट कोन्न येयलो. ते म्हाका वयल्या म्हाका टॅक्सी दिवपाक पयशे मेळ्ळे. त्या चोराक सांगिल्लें आतां ओग राव. सो एन आय फेल्ट हांव कित्याक सांगता हें म्हाका एकदम बरें दिसलें. आय फेल्ट रियली प्रिविलेज्ड बिकॉज आमगे देवान हें आमकां करपा नाका. पूण मुगे तोंडाचे आख्खो वेळ हांस घालो. आख्खो वेळ म्हाका बरें दिसलें जिवाक. कित्याक ते जाणटे मनशाक घेवन चोय बारबो ट्रॅवल तागेलें करपा पडटा मुगेलें करपा पडटा सिंथीत दवरपा पडटा. ऑल द वे जर्नी वॉज ब्युटिफूल. आनी ते पयशे आतां दुसऱ्या दिसा बॅग जालें. हांवें म्हणलें आतां बॅगा सोदपासून करपा म्हाका नाका. हांव जाणा तें बॅग येता म्हूण. सो तें बॅग बरे भाशेन पावलें आनी सगळें जालें. पूण जोरी हांवें थिंग चिंतलोलें आतां बॅग जालें आनी तांकां कितें उलयलोलें तो म्हाका हेल्प कोत्ता आसलोलो ना. बिकॉज तो पवित्र आत्मो ताजे आहा म्हणलो म्हूण हांवें विज्युअलायज केलें लॉर्ड सायबा हें मुगे प्रॉब्लम न्ही हें तुगे प्रॉब्लम. अरे तूं म्हज्या पयलीं तूं गेल म्हूण हांव जाणो.
जाल्यार हे मुगे प्रॉब्लेम कशें न्ही. सो देवान म्हाका होरे प्रिन्सेस जाल्ल्या भाशेन फील केलें, म्हज्या जिवा भितरल्यान हें जालें, कळ्ळें. आनी आतां कोणाकूय हें सांगत हांव न्ही, कोण देवागे उतर चोय पत्तून तें उतर हांव आतां ही टेस्टिमनी हांव कोणा कडेन शेअर कोत्ता, हां वय बरें जालें मुगो तुका म्हणटलीं. कोण म्हणपा ना देवान तुगे भाशेन केलें म्हण, हां देव कितें कोन्न कोत्तलो तुगे बॅग तें हे भाशेन म्हणटाय म्हाका, कळ्ळें. पूण हांव जाणनी मगे देव म्हाका कितें कोत्तो, हांव जाणनी देवान म्हाका विंचून काडलो म्हणून. सो कोणना तो आमकां सोडना, पूण आमी ते बोटींतून भायर सरपा रेडी आसपा जाय. आमकां भितो गूण घाले, भितो आमी कुसब्या येवचे पयलीं आमचे भितो गूण घाले. उगडास आहा तुमकां 2 नुस्तीं आनी 5 2 मासड्यो 5 ब्रेड. व्हडली क्रावड, व्हडलो लोक मेजूं जायना तितूलो. तांतूं एकलो भुरगो आसलोलो जेवण सोदताय तेदोनो. त्या भुरग्याच्या म्हणपा लागले म्हाकाय भूक लागली म्हण भुरगो. पूण ताणें कितें केलें, आपणाको आहा तें जेजू हातांत घालें. वय न्ही, जेजू हातांत घालें. जेजून कितें केलें, मल्टिप्लाय केलें. व्हेरी गूड. सो आतां कळटा तुमी आयकताय म्हण. सो जेजून तें मल्टिप्लाय केलें. आमकांय गूण दिलो हाय, पूण आमी म्हणटा तशी लॉस बेसती. आमी उलोवपा नाय देवा खबर. आमकां एक पाट लॉस दिसता न्ही देवा खबर उलोवपाकू, कोणाकू कितें सांगपाकू दिसना, दिसता म्हण हा ना बेश्टें उलोवपा ना ती मागीर कितें म्हणल्यार. पूण त्या भुरग्या उगडास कोराय. 2 नुस्तीं आनी 5 ब्रेड आसले ते कडेन. म्हाका भूक लागल्या म्हूण घेवपा जातालें, ताणें दिलें, सगळें आसलो तितलें दिलें. आनी जेजून तें मल्टिप्लाय केलें, कितू लोकां जेजून जेवण दिलें. तेच भाशेन जोण एकलो तुमी हिंगा आहाय ती आपयलें तुमकां. बेश्टी आपयलो ना रिती येवन जेजू आतां बरपा सोदना तुमकां. तुमचे भितर कितें आहा तें उलोवपा सोदिता, उजवाड हाडपा सोदिता, मीठ घालपा सोदिता, उजवाड पेटोवपा सोदिता, आनी तो दोंगर लासपा सोदिता. होकोत तुगे वय म्हणपा जाय, होकोत तो पावल भायर घालपा जाय बोटींतलें. आनी दॅट इज तें करपा सोंपें न्ही, कित्याक हो संवसार सारको आमकां येता काना कडेन. पूण तें उतर आयकपा आमकां टायम लागता. आतां तुमी भितर सरलें, पावल मारलां, बोटींतून भायर घाला पांयो, आतां फाट घाना काय. जेजू रावता आतां धरपाक जाता. प्रेज गॉड. आतां जाल्यार दिसताय तुमी प्रॉफेट म्हण. ओके, आतां पर्पज करुया, मागीर टायम देवागे खबर उलोवपा लागल्या टायम पावना. आतां कारण हेतू कितें आमगेलो आमकां खबर आहा ना. आमकां खबर ना आमी कित्या देवान विंचून काडल्या, देव कितें आमचो मोग कोत्ता. पूण आमी जाणोय मुको कितें आहा तें जोनिनाको ना. पूण देवागे काम कोत्ता जाल्यार आमकां एकमुखाची गरज. कित्याक देव आमको एकमुखाको उलयता, एकमुखा वरवीं उलयता देव. वय ना. आतां तुक आनी कितें जालें म्हाका चोय ते फ्लायटीन चोय. आतां म्हाका पवित्र आत्मा फ्लायटीन कितें जालें, एक फ्लायटीसान दुसरी फ्लायटी आमकां 2-3 घेवपा पडटाय. 2 घेतल्यो. 2 घेतल्या. दुसरी फ्लायटी एकली बायल मेळ्ळी न्यूझिलंड. ती बॉम्बे वताली. ती म्हणपा लागली म्हगे बॅगा चोय हांव टॉयलेटां वयता. हांव ओळखना एकमुखा, पूण म्हगे दोड्यान चोयलो तें म्हगे बॅगा चोय आपूण टॉयलेटां वयता. हांव म्हणलें ओके. ती येवन म्हजे बगले बसवली. द मोमेंट शी केम एंड सॅट, ती बसोल ती बॉम्बे पाव पासून ती जाणटेली. आमी देवा खबर उलयताय, देवागे खबर उलयताय. कितें उलयताय, ते बायले जालोलो कॅन्सर, ब्रेस्ट कॅन्सर. सो शी इज अ सर्वायवर ऑफ ब्रेस्ट कॅन्सर एंड शी वॉज वेरींग ती हें बी घालो आसलो तिणें बँडेज. सो ती उलोवपा लागली आनी तीक हांव मुगे उलयतां कित्याक सांगत हांव एकमुख जाय म्हण आमकां. ती एक खबर उलयता. ती म्हाका सांगता आपणागे हिलींग
आनी हांव तेदो मुगे टेस्टिमनी जालें नाय तेदो हांव बॉम्बे येयलें म्हणटरी जालें सगलें हांव तिका सांगता गॉड इज सो गुड गॉड डज दीस देव हें कोत्ता देव तें कोत्ता देवान म्हाका करपा न्ही आनी म्हाका हांव प्रिन्सेस दिसता हे भाशेन हांव तिका सांगता आनी ती म्हणटा हें म्हाका आज आयकपाकूच आसलोलें देवान तुका सारकें म्हजे बगले सीट दिल म्हणटा हो रे ती कोण आमी वळखना एकमेका बट तिणें म्हजे बगले बसपाक देवागे प्लॅन न्ही तो एंड वी एक्चुअली शेर्ड देवागे मोग आमी वांटिलो एकमेका मदें आनी बरें दिसोलें आनी चयतनान कितें केलें तें तिणें मुगे नंबर घेतलो मुगे फोन वयर बॅगां आहलोलो तिणें मुगे नंबर घेतलो हांव नेणो तिणें सारकें सेव केलो नाल्यार हांवें चोयलें ना ती म्हणपा लागली तूं पावना फुडें आपूण तुका मॅसेज करता मागीर नंबर करया जावं आजून पासून तेगे मॅसेज ना सो सोयतान कितें प्लॅन करूं डिस्करेज जायना काय भिना काय ते एक कारणां लागून जाता एक मनीस जाणो तुगे लायफान 5 मिनटां पासून येयलो न्ही तो देवागे प्लॅन आसता कितेंय पूण देवागे प्लॅन आसता आनी आमी ते बोटींतून भायर सरले म्हणटरी देव आमकां शिकयता देव आमकां जागोयता कितें वायट केल्या पासून देव म्हणटा आ करपा नाका आसलो तुवें तें कितें केलें आसूं आतां तुजे फेडी मानना देव तुका शिकयता कितकोन पुत्तून येवपा जाय तें यू टर्न मार म्हणटा कितकोन यू टर्न मारपा तो वाट दाखयता इतू बरें आमगे देव आतां हेतूचे पावले आमी आतां आमकां देवान कन्सीव केली आनी साम 139 वाचाय तुमी कळ्ळें साम 139 फूल वाचील जाल्यार कळटलें बट अगेन साम 139 14 आय थिंक इट इज 14 सो वाच Brother, there is time, no? समजोता म्हात्या वयलें वचना बरें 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 आन्सर कोत्ताय दिसता समजत म्हणून म्हजें सोय म्हणल्यार एक ओजाप सगळीं तुजीं कर्तुबां ओजापाचीं ताचे खातीर तुका दिन वाचता 14 What is the knitted one? Okay. So, Psalm or homework तुमकां ओके स्तोत्र 139 होमवर्क घरा कोसून एको पाट न्ही आख्या सुमान पासून वाचल्या जाता वाचाय कित्याक तो कितें म्हणटा तूं उतर उलोवचे पयलीं पासून आपूण जाणो तूं उठत तेदो आपूण जाणो बसत तेदो आपूण जाणो तुगे जिबेन तूं उतर भायर सरचे पयलीं पासून देव जाणो तूं कितें म्हणपा आहा तें It comes from the top, starting from the heart. या तूं कितें म्हणपा आहा तें तो जाणो आनी तूं आपणागे केसो दूती तो जाणो आनी तो तूं आपणागे सर्वंट म्हणपा ना आपणागे प्रिन्सेस म्हणटा तुका कितें उलय तूं पूण तो तुका शिकयता कितकोन रिपेंट जाचें तें कितकोन नियाड कोच तो कितें म्हणलें ते भाशेन कळ्ळें कित्याक तेगे उतर आहा तुजे भितर आनी तें उतर तूं केन्ना सांडना आतां हेतू म्हणटाय आमी न्ही आमी कित्याक रचलें काय देवानू होसा सांगाय रे बाबा आपल्या मोग करपा व्हेरी गुड आनी कित्याकू व्हेरी गुड सो रिलेशनशीप दॅट्स रायट आतां आमी what were we talking Jeremiah 29 so a common scripture ani ek लागल मुगे लायफान 29:11 ani ek हांव केन्ना बायबल वाचनासलो जाणो आतां आमी हूंय आहाय थिंगा बायबल घेवन वताले आतां गोंय येताय न्ही बरें म्हाका हाडकाबरा बायबल बरें दिसतालें घेवन गेली तो बायबल थिंग कुणशा दवरला दांपू ना उदके पासून आनी मागीर कोण बरो ना जाल्यार तो बायबल तांकां दिवपाचो हांवें कांय वाचलो ना ते भाशेन कित्याक हांव म्हाका समजनासलोलें हांव कितें वाचीत तें कित्याक तें वाचपाक म्हाका पवित्र आत्मो नासलोलो म्हजे बारबर म्हणजे तें म्हाका उमेद नासलोली आनी इंट्रस्ट नासलोली वाचपाक कित्याक समजी कांय ना न्ही
सो हो स्क्रिप्चर वाचिला एक दीस बेस्तो बी बायबल उगडलो फुडें हो स्क्रिप्चर वाचिलो जायतें जालो आं वाच. सोरेस्पोर अशें म्हणटा, तुमचे विशीं म्हज्या मनांत आसा ती येवजण हांव जाणो. ती येवजण म्हणल्यार शांती दिवपाची, नोस्ट हाडपाची न्हय. ही येवजण तुमकां बरवशान बोल्लोलो बरो फुडार सांबाळून दवरता. तुमी म्हजेशी येवन म्हाका उलो मारतात तेन्ना आनी प्रार्थना करतात तेन्ना हांव तुमचें आयकतलो. तुमी म्हाका सोदतात तेन्ना हांव तुमकां मेळटलो. सगल्या काळजान म्हाका सोदून येशीत जाल्यार. प्रेज गॉड. हो एक स्क्रिप्चर सदां उगड आसता रे. म्हाका जाल्यार खबर नासलोली हांव कितें आहा म्हूण ह्या संवसारांत. कित्याक म्हाका देवागे उतर वाचनासलो, म्हाका खबर नासलोली. पूण देवागे उतर वाचलो तशें म्हाका कळ्ळें. आय नो द प्लॅन्स. हांव जाणो तूं कित्याक तुजे पासत कितें करपाक वता तेचें येवजण तुगे मुगे येवजण कितें ती हांव जाणो. पाड न्ही ती, नोश्ट न्हय, एकदम परफेक्ट. वयर काडपाची, डिस्ट्रॉय करपानी, दुयेंस दिवपानी, सफर जावपानी, खुशालकाय हाडपाची. हा म्हाका देवागे प्लॅन आहाय. तूं हिंगाच बसून रावल्यार जायना तें बाबा. म्हाका जाय देवा बगले वचपा जाय, तें उतर उलोवपा जाय. आनी लास्टाक कितें सांगता तेरा, तुमी म्हाका सोदतात तेन्ना हांव तुमकां मेळटलो. सगल्या काळजान म्हाका सोदून येशीत जाल्यार. सोदूं जाय तें उतर घेवन आमी देवा सोदूं जाय. ते प्लॅन तागे येवजण आहा ती सोदूं जाय. कितको सोदूं जाय वात घे न्हू. कितको सोदूं जाय. ताका उलो मारून ना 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 थिंगा आन्सर. कितको सोदपा जाय. सगल्या काळजान, सगल्या तुज्या काळजान. सगल्या तुज्या काळजान सोदपा जाय. म्हणजे रिलेशनशीप. कोण म्हणला रिलेशनशीप म्हणजे बरे भाशेन हांव कोण फ्रेंडाक क्लोज फ्रेंडागे फोन येयलो म्हणटो हांव बरे भाशेन उलयता आनी कितें सिक्रेट सांगपा जाल्यार खुशी वचून सांगता न्ही. ते भाशेन सोदूं जाय. येवजण, कनेक्शन, इंटिमसी. व्हेरी ब्युटिफुली सेड. विथ ऑल योर हार्ट. सगल्या तुज्या काळजान. ओद काडीच थिंग दवर नाका, ओद काडीच थिंग दवर नाका. चोय आतां ते म्हाका मारता आनी मेरी उगडास येयलो. पवित्र आत्मा रियली. चोय हांव आतां म्हणपा सोद कितें म्हणपा सोदता हांव काडीच एकू कडेन दवर जेजूचे दोऱ्याय काडीच. आनी म्हाका मारता आनी मेरी उगडास केलो पवित्र आत्म्यान. ते मारता आनी मेरी कितें जालें तुमी जाणाय तांचे खबर. खबर आहा रे मेरी आनी मारताची. हांगा रे मेरी आनी मारता दोग जाण भयण आसलोली न्ही. मागीर कितें जालें जेजू थंय गेलो आनी जेजू एकलो वचना. जेजू बारबो जायत लोक गेलो. जायत गेलो आसतलो लोक. मागीर कितें जालें रांदूं पडनी. बेश्तो लोक येयलो जाल्यार आतां आमगे हितून लोक येयला मागीर तांकां कितें घालपाचें तरी आमी बायलां चिंतताय तांकां कितें दिवचें आतां न्ही. सो मागीर भितर रांदपाक कोण गेलो. मारता गेलो. आनी मेरीन कितें केलें बसून रावली. आनी मागीर मेरी मारता ओगी रावली ना. उत्सामोड जालें आनी तीन बायबल आमकां बरें कोन्न सांगता. हांव नेणो मेरीन कितें जालें जेजू तुका दिसती पडना म्हणलें आसतलें. हय वो ना कितें पूण जालां आसतलें. आनी मागीर तिका तो हुस्क जालो. पूण मेरीन कितें केलें जेजू बोगले बसून तें उतर आयकिलें. आतां आमी इमॅजिन करया आमी हिंगा सगले आहा हिंगा. आमी मारता ओ मेरी. व्हेरी गुड एक्सलंट. व्हेरी गुड ऑनेस्ट. खरें मरे तुमी मारता मेरी. चोय आमी हिंगा आसपा जाता पूण आमी आज राती कितें करपाचें जेवणाकू आनी कितें करपाचें कितें घराक वचून कितें करपाचें वयता आसतना कोणा मेळपाचें सगलें हुस्क करपा जाता. तो हुस्को आमकां कितें करता. तो हुस्को जेजू हाडना. तो हुस्को तो दुस्मान हाडटा.
आनी मागीर कितें कोत्ता तुजे भितर जेजून घालो हा ते चोरपा सोदिता तूं उतर आयकून घे ना तूं मेरी जाला आतां तूं घरा कोयता आसता मारता जावन वयता वय ना प्रेज गॉड सो उगड आसता रे ही पॅरबलां जेजून आमकां ह्यो काणी सांगल्याय त्यो ते काणया वरवीं आमच्या शिकपा जाता जायतें आनी आमकां विचारूं जाता हांव मारता मेरी आनी तूं तें उतर वाचीत तितूरलें भयणानो फ्रेंडानो तें उतर देव त्या उतरा वरवीं तूं आमगे जिवितांत वावर कोत्ता पूण तें उतरां आमी विस्वासी रावपा जाय जेजू म्हाका खबर ना म्हाका कोण ना म्हाका आदार दी कित्याक पवित्र आत्मा आमचे भितर आहा तें वाची 1 Corinthians 6:19 कित्याक पवित्र आत्मा आमचे भितर आहा कळ्ळें पवित्र आत्मा आमचे भितर आहा पूण आमी तर कितें म्हणपा ताका आमी तर ओळखून घेयनाय आमकां तें पवित्र आत्म्या आसने समजून येना जाल्यार आमी कितें कोन्न तो काम करतलो तें काम करपा उपाय आसपा ना हें करी 1 Corinthians 6:19 तुम्ही देवा कडचो पवित्र आत्मो घेतला आणि तो तुमचे सवेन ठिकाण करून आसा तर तुमची कूड ताचे मंदिर ओके राव सो तुम्ही देवा कडसून पवित्र आत्मो घेतला आणि तो तुमचे भितर ठिकाण करून आसा सोदूं वचपा नाका इकोची वचपा नाका तुमचे भितर आहा तुमकां खबर आसपा जाय तो भितर आहा म्हण तो तुमचे भितर ठिकाण करून आसा मागीर कितें म्हणटात देवान तर तुमची कूड ताचे मंदिर आणि तुम्ही तुमचीच न्हय हे नकळत तुम्ही ओके इंग्लिश भाशेन म्हणटा इंग्लिश बायबलां म्हणटा whom God has put तो पवित्र आत्मो देवान घातला भितर काय बरें आनी जेजू थिंगा सांगत आमकां इन 14:16 isn't it तो पवित्र आत्मा आमी एकली पडपा ना काय म्हण तो आमकां दिता सो तो पवित्र आत्मा आमचे भितर आहा आमी आमचीच न्ही हांव सगळी पाड हांव आयकेलें हांव करपा जाय म्हाका करपा जाय हांव उलयतां म्हाका हें काम जायना जाल्यार हांव एक कॉल करतां थंय कॉल करतां हांव पूण पवित्र आत्म्या खबर इसोताय सो तो पवित्र आत्मा तूं भायर सर आनी मोडी पवित्र आत्म्या काम ऑन लेट्स गो आनी एक सांगपाक उडासत म्हाका पार्किंग केन्ना हूंय म्हाका पार्किंग मेळना न्ही म्हाका पासेस ना पार्किंगार रावपाक कळ्ळें आनी म्हाका त्या शॉपाचेर वचपा जाय आनी हांवें धाकलें म्हगे नातू आहा ताका पासून शिकयला पार्किंग मेळना हा वील गेट द पार्किंग देर म्हाका ते शॉपाचेर वचपा नाका चोय प्रिन्सेस म्हणटा हे भाशेन मोटर घेवन गेल्यात म्हाका त्याच शॉपाचेर वचपा जाय दुसरे कडेन पार्क करून चलून येवपा नाका टायम वेस्ट जाता सो वच थिंगा सारकी लूट पूण हांव प्रिन्सेस येत म्हूण हुंयच्यानूच एक मोटर भायर सरता आनी म्हाका जाय थिंगा ते मोटर भितर सो दीस इज आवर गॉड हो आमगे देव बारीक वस्तू तो मनान दवरता बारीक वस्तू आमकां कोत्ता आमच्या तोंडार आस घालपाक बारीक वस्तू कोत्ता आमकां बारीक त्यो ताका बारीक त्यो पूण आमकां व्हडल्यो आमकां दाखोवपाक की तूं मोग कोत म्हण आपण कळ्ळें जाल्यार आमगे पर्पज कितें आमकां दिल ते आमी दुसऱ्या देवागे राज दाखोवपाक पावल फाटी मारना जावपाक मुखार वचपाक बोटी भायर पावल मारपाक आनी ते मान ना जाल्यार आमकां आमगेलो हेतू खबर ना आमकां समजण मेळपा ना पवित्र आत्मो आमची वरवीं काम करूं सोदपा आतां आनी एक टेस्टिमनी आतां हांव हिंग येता काल सान म्हाका एक ना जाल्यार एक येता चोय एक तूं आतां हांव हॉलिडेक हाय म्हणल्यार काम आसता घरा कडेन वो कितें हांव आतां बसोता बूक घेवन हांव कितें शिकयतो आतां स्क्रिप्चर घेवपाक सो कोणूय पूण येता आनी हें जाली झेम येता वत पडटा दिसाचें झेम येता एक दीस जालो दुसऱ्या दिसा सेम बूक घेवन बसोता हांव वाचता आसतना हें कितें कोता आसतना पुतून झेम येता न्हीद जाली
काल कितें जालें कोण आमगे थिंगा मरण जालें नेबरीन. सो आतां म्हणलें बेश्टें दूख जालें अशें आनी म्हणलें आतां सकाळीं उठून कोत्ता हांव बेगीन उठ्ठो हांव 5:30. आतां कितें शिकोवपा तें तरी जात न्ही. कितें टॉपीक दिला हांवें शार्मिलाक पूण कितें सांगपा सोदिता चोय आमकोच्यान तो उलयता. कितें सांगपा जाय तें उलयता आसतना तो आमकां उगडास कोत्ता. म्हाका जाल्यार तुमकां करपा ना सगळ्यांकू कोत्ता. देखो एक आन्सर पासून सांगपाक लॉज ना काय. रॉंग जायंदी रायट जायंदी उलोय. तो उलयलो म्हणटरी तो पवित्र आत्मा म्हणटा व्हेरी गुड वेल डन. उलय ना जाल्यार कोण आमकां हेल्प करतलो. सो मेन थिंग देवागे उतरां आमी उलोवपा जाय. उलय आतां हांव आम भितर सरली आमगे वाड्यार गेल ते पाट येयले तेदोना सगळीं तोंडाय कळ्ळें. हांव उलयल्या ती आयकताली. ते पाट उलयल्या एक एकलो तोंड उगडटा. हें जालें तें जालें. हांवें म्हणलें एवरी वन ऑन फायर. रियली इट वॉज सो आय वॉज सो इम्प्रेस्ड. एंड नॉट ओन्ली दॅट ती बायल बरी ना म्हणटाय तूं आमची बारबर यो आमी वचून मागणी करुया. आतां सायबीण आहाय न्ही सायबीण भोंवता. सो हांवें म्हणलें व्हेरी गुड. हांवें म्हणलें थँक्यू होली स्पिरीट. थँक्यू होली स्पिरीट. बिकॉज आमी येयली थोडे दिसांक गेली. आतां ब्रदर सांगता चोय बूक लिहायत आनी मातशें फादराको उलयलें वो कितें जालें देवा जाग करप म्हणजे इल्लीशी सुवात केली इल्लीशी हें जालें जाता. सगल्यांनी केलें जाल्यार आमी उगी रावया ती कोताय जाल्यार कोण दी ना जायना. देखून सगल्यांनी एकठांय जायन हें करपा जाय. चोय आमी उलया गुडे हांव उलय जाल्यार फादर ओके म्हणटलो. सो ते भाशेन सो जोण एकल्या विंचून काडलें. हांव कोण आतां कोण म्हणला आतां रिकॅप करया चल टायम जायत येयलो. हांव कोण म्हणला हॉर्सां हांगाय हय कुंवर पयली यू आर अ प्रिन्सेस. मागीर प्रवादी करेक्ट. देन मीठ येस या मागीर उसवाड. मागीर दोगरा उगडास कोराय. सगल्यांगे जिवितां दोंगर आहाय भायर सोन वच दोंगर आहाय व्हडले रावताय तुमकां. कीट एक कीट लायन तो लासून उडोवपाक जाता. कीट देवागे उतर कळ्ळें. मीठ भात सदां दिसा दिसपट्टी उगडास कोरया. हांव उजवाड हांव मीठ हांव प्रवादी. कितू लोक तुमचे बुगले येता आवय आज जिवा बरें ना मुगो बाये म्हण सांगपा येना तुमकां. तेदोन देवागे उतर दिताय ना दोतोरागे नांव दिताय न्ही. तो बरो आसलो दोतोर म्हाका बऱ्या पडलोलें वखद खंय ना आनी वखद पासून सांगताय. सो ते भाशेन देवागे उतर दिवपा शिकाय. आनी बरे भाशेन सांगायत तुमकां त्रास करपा नाका देव उलयता. ते वाची लूक 12:12 आनी मॅथ्यू 10:20 ते वाच. चोय आतां हांव हिंग रावन उलयता आनी तुमकां दिसा ही सिस्टर सदां प्रीच करता आसता म्हणना. पूण आतां होर्रे पवित्र आत्म्याचे पात येवन मायक हातीन घेतला. तो तुम्ही कितें म्हणूंक जाय तें पवित्र आत्मो तो वेळ येतोच तुमकां शिकयतलो. करेक्ट. लूक 12:12 तो वेळ येयलो ताणें सांगेल म्हाका कितें कितें आपणागे लोकांक सांगपा जाय तें. आतां तुमकां समजला वो ना तें म्हाका खबर ना. समजला. प्रेज गॉड. मॅथ्यू 10:20 कित्याक उलयतली ती तुमी न्हय पूण तुमचो बापाचो आत्मो तुमचे उद्देशी उलयतलो. प्रेज गॉड. आनी तो आत्मो हूंय आहा आमचे भितर आहा. उगडा सोदतलो. मार्ता जातली मेरी जातली. प्रेज जीसस. सो सगल्यांक आहा एक एक मोलादीक thick precious diamonds where everything precious is inside us. आमचे भितर आहा ते आमी म्हणटाय न्ही if we don't use it we lose it. आनी कोण म्हणटालो मोरपा भिताय आमी न्ही भिनाय तुमी मोरपा भिताय. कित्याक मोरपा भिताय जाणो म्हण कोण जाणटेलो मनीस तो उलयतालो मोरपा भिताय कित्याक तुमी देवागे काम केलो ना तुमगे देवागे काम करपा उरला. आनी दॅट इट स्ट्रायक मी. आय थॉट ओ या
आमकां भिरांत दा कित्याक आमकां कोण ना तें पूण जायते काम आहा देवागे राज्यांत जायते आनी तें काम करपाक आमकां एक एकलो जाय सगळीं बारबो जाय एकल्याको जायना तें एकल्या चड आतां ब्रादर चोय काय बरें काम करता ताका आदार जाय तेन्ना म्हणलें म्हाका तुमचो सपोर्ट जाय तेन्ना काम बीन कुशीन काडलें आपणागेलें 7 दीस तो काम करपा सोदिता देवागे राज्यांत आतां तुमी चिंतपा जाय हांवें कितें करपा जाता आनी खंयच्या हेल्प करपा जाता पावल बोटी तूं भायर काडे जायते आहा आनी आमच्यान जायते करपा जाता कळ्ळें आनी हांव म्हणटा आमी हिंग नाय आतां आमी दुसरी गांवां आहाय पयस पूण थिंग पासून एक पाटी आमी चिंतालीं आवय गोंया म्हाका जाल्यार गोंय म्हणल्यार हांव थिंग रावपा ना पूण आतां हांव चिंतिता देव म्हाका थिंग घाण देव उजार कोत्ता आपणागे कामाक देव आमकां थिंग रोयलें देवान थिंगा आनी आमचे वरवीं देव काम करता कितको कोत म्हण खबर ना पूण मुगे लायफा म्हाका दिसता कळ्ळें हांवें वय म्हणलो म्हूण तो गूड यो मोड येता वादळ येता पूण तें यो म्हणलें तें उतर घेवन हांव त्या मोडाचेर चलता आनी तो म्हाका इल्लेशें खुशालकाय दिता आनी म्हज्या तोंडाचें हांस जाता आनी म्हाका सारकी प्रिन्सेस म्हूण दिसता एक दुयेंस जालें हांव त्या दुयेंसा खबर उलोयच नाकाय दूख जाता तकली उसोडटा तूं कोट्टा तकली सोडून भायर सोर सयताना खुशीन देवागे उतर जाणटे उलय जेजू तूं वाट तें तरी सगळीं जाणय तूं वाट तूं सोत तूं जिवीत जेजू भायर हांव जिवीत ना आनी बरें दिसलें चोय कितले लोक येता टायम स्पेंड कोन्न हें उतर आयकपाक हो टायम वेस्ट जावपा जायना हो टायम हें उतर आयकिल्लें तें उजार जावपा जाय कळ्ळें तें कितकोन तो स्क्रिप्चर घालो बूक हाडल्याय सगल्यांनी बरयताय दिसना म्हाका दिसना बूक हाडपा जाय पेन हाडपा जाय एक तरी स्क्रिप्चर बरयलो गारोसून तो तुगे भाशेन तूं वाच आतां जोनी ना वाचिला तुम गारोसून बायबल उगोड्याय वाचाय तें जिवीत उतर जिवीत थिंग बरयलो आहा तें जॉन 1:14 सोबद मनीस जालो आनी मनशा मोदें जेलो अशें ताणें आमचे मोदें तिकाण केलें सो तुमी चोयला प्रवादी बुका चोयनास तो म्हणटा उतरां सो उगडास रे बरोवपा नेणो कितें पूण करपाचो कितें म्हणलो तो स्क्रिप्चरू आतां तुमकां उगडास उरला अरे फ्रँकली सांगाय आतां आयकिला स्क्रिप्चर वाचलें तुमकां उगडास उरला नो वय ना मडे उरला रे भावानो कितें आचिल तें खबर आहा खबर ना मातशें दुसरी पाटी एटेम्प्ट करे एक स्टेप एक पावल भायर घालें आतां तो कितकोन तें वाचलो तें आपूण नियाडचें कितकोन उगडास करचो कित्याक तें उतर सोत तें वाचपाकूच जाय कळ्ळें आनी तें नियाड करपा जाय तें उतराचेर सो दुसरे फावट एक बूक हाडाय पेन हाडाय बरयाय एक नंबर बरयल्या पुरो घारोसून मागीर सोदूं शिकताय कोणाकू मातशें बायबल उगड म्हणल्यार फोनाचेर आहाय आमी हे दोगोत उलयताय बायबल उगडी खूंय तें सिस्टर मागीर हांवें मुगे बायबल उगडून सांगपा जाय तांकां ते पेज नंबर पासून सांगपा जाय सो शिकताय हो स्क्रिप्चर घेवन घार गेली तें देवागे उतर उगडो शिकताय ताका हात लायन वाचूं शिकताय सांसपू शिकताय ताका हात लायताय ताचे बरोबर टायम स्पेंड कोत्ताय तुमी आनी तो पवित्र आत्म्या तुमी सांगात दिताय वेळ दिताय आनी तो मागीर ताका मागीर तो तुमगे हात लागलो ताका मोग लागता तुमचो तो शिकयता पावल मारूं शिकयता जाता मातशें इल्लेशें मातशें एक मारे पावल एक दीस दुसरा आयत्रा येता तो मागीर ब्रादर उलयता तो ऑप्शन आन्सर दी आय मागीर पवित्र आत्मा म्हणटालो वेल डन
प्रेज गॉड. सो कितें क्वेश्चन आहा? कितें समजला? समजनासतना उरला? हा? लॉज नाका या अशें करून धाकले ग्रुपान मेळटा तेतून लॉज पावचे पण उलोवपा जाय. वय समजनासतना उरला? ओके. Praise God. Thank you, brother, for giving me this opportunity. Praise God. Hallelujah. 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 म्हजें नांव ब्रँडन आनी पयले सुवातेर सांगूंक सोदता म्हाका खूब खुशालकाय जाता तुमकां पळोवन आनी तुमी ध्यान मन दिवन देवाचें उतर आयकतात. इतलीं जाणां तुमी हांगा आयल्यांत म्हणून म्हाका खूब खुशालकाय भोगता आनी म्हाका दिसता सगळ्या टीम मेंबरांकूय खूब खुशालकाय भोगता. एक मागणें करुया, तवे दाखोवया. बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. Thank you, Abba Father. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you for calling each and every one of us over here, for calling us by our names and calling us to experience your love, to experience your mercy, to experience your goodness. मोगला बापा जायते बरेपण तुवें आमचे पासत येवजिलां आनी तुज्या मोगान तुजे कृपेन तें सगळें आमकां तुवें फावो केलें. आनी ह्या वेळार तुवें आमकां एकठांय केलें तें बरेपण जावन घेवंक आनी शिकोवंक तें बरेपण आमी आमच्या जिवितांत कशें परी अणभवूंक जाता पळय तें. तर हाका लागून मोगला बापा हांव तुका दिनवासता कित्याक तूं आमकां शिकयताय तुज्या उतरा वरवीं. तुज्या उतराची तूं ओळख आमकां दरेकल्याक दिताय. आमचे दोळे तूं उगडटाय, आमची काळजां मनां तूं उगडटाय आनी तुज्या उतराची तूं शिकवण आमकां दिताय. पवित्र आत्म्या हांव तुका दिनवासता तूं आमचे दर एकल्या कडेन ह्या वेळार उलयताय देखून. आमचे काळजाचे आवडे तूं मोगला बापा भोव बरो जाणय. आमकां कित्याची गरज आसा आमच्या जिवितांत, आमी कसल्या सिजनांतल्यान वयता तें तूं भोव बरो जाणय. आनी हातूंत सगळ्यान तुवें आमकां तुजें बरेपण फावो केलें, तुजी कृपा आमकां फावो केलें, तुजीं बेसांवां आमकां फावो केलें म्हणून हांव तुका दिनवासता. आनी ह्या वेळार तूं तुजें उतर आमकां उगडापे कोत्ताय म्हणून हांव तुका दिनवासता. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवी आमेन. हालेलुया. थँक यू जीजस. आमी शिकतालीं सिस्टर शिकयताली तेन्ना म्हज्या मनान हो स्क्रिप्चर खूब थीर लागलो म्हाका. आमी घेतालीं साम्स 139 वर्स 14 आमी पळयल्लो आनी ताजे पयलीं आमी पळयल्लो जॉन 3:16 की जेजू ह्या संवसारांत आयलो आमकां जिवीत दिवंक आनी आमकां सुबापणी जिवीत दिवंक आनी आमकां एक इटर्नल सासनीक जिवीत देवा सांगाता दिवंक. मोगला बापा मोगला भाव भयणीनो हें सोद की देवाची आमच्या जिवितांत येवजण आहा आनी ती येवजण आमच्या बरेपणाक आहा. साम 139 वर्स 14 फुडें वचोन जरी आमी वाचलें वर्स 16 वाचुया. साम 139 वर्स 16. तुझ्या दोळ्यांनी म्हज्यो कोरण्यो देखल्योय सगळोच तुजे पुस्तकार बरोवन आसल्योय. तेकानेक म्हजे दीस एक पर्यान उदेचे आदी तुवें मांडून दवरलेल्यो तुजी चिंतना देवा म्हाका एक व्हड घोट. प्रेज गॉड. Thank you, Jesus.
हांगासर 113 साम 139 वर्स 16 आमकां सांगता, आमच्या जिविताचे दर एक दीस ते घडोवन येवचे पयलीं लेगून देवान ते आपल्या पुस्तकान बरोवन दवरलेले आसात. आमच्या जिविताचे दर एक दीस ते घडोवन येवचे पयलीं लेगून आपल्या पुस्तकान ताणें ते बरयलेले आसात. हाचो मिनींग हो की देवान आमकां रोजच्या पयलीं लेगून आमच्या जिविताचो हेतू आपल्या पुस्तकान बरयलेलो आसा. जोरी तर ताणें आमकां आयज ह्या जाग्यार आपयल्या, आपलें उतर परगटूंक, आपलें राज परगटूंक आमकां विंचून काडल्या, जाल्यार हे सगळे दीस ताणें आपल्या पुस्तकान आमी जल्माक येवचे पयलीं लेगून बरोवन दवरलेले आसात. अशे सगळे दीस आमचे ताणें त्या पुस्तकान बरयलेले आसात. पूण हाचो मिनींग हो न्ही की ताणें बरयलेले आसात म्हणटच ते ऑटोमॅटिकली घडोवन येतले. हें समजून घेवया की देवाक जाय व देवाची येवजण आमच्या जिवितान आमी सगळे भाशेंतले आमच्या जिवितांतल्या सगळ्या भागांनी बरेपण अनुभवलेलें. जावं आमचे भलायकेन, जावं आमच्या कामार, जावं आमच्या बिझनसान, जावं आमच्या भुरग्यां विशीं, जावं आमचे फॅमिलीन, जावं आमच्या लोगनीक जिवितांत. देवाची येवजण आमी आमच्या जिवितांतल्या दर एकल्या भागान बरेपण अनुभवलेलें आनी हें बरेपण ताणें आपल्या पुस्तकान बरोवन दवरलेलें आसा. पूण तें ऑटोमॅटिकली घडोवन येतलें अहें ना. जोरी तर तें देवान बरेपण आमचे पासत येवजिल्लें आसा तें आमच्या जिवितांत आयज घडोवन येतलें. आयज फाल्यां दर एक दिसा घडोवन येतलें जाल्यार तातूंत एका वस्तूची गरज म्हणटा ती आमच्या भावार्थाची. ती आमच्या भावार्थाची. जेन्नाच आमी आमचो भावार्थ ह्या देवाचे उतराचेर दवरता दर एक दिसा आनी जें उतर आमकां सांगता ते प्रमाणे चलता, तेन्नाच ती देवाची येवजण जी ताणें आमकां रोजच्या पयलीं आमी जल्मूक येवच्या पयलीं ती ताणें आपल्या पुस्तकान थाऱ्यार घातलेली, तीच तेन्नाच घडोवन येता जेन्ना आमी ताचे उतरांतल्यान ती वळख घेता आनी त्या उतराचेर आमचो भावार्थ धरून आमचें पावल मारता. ती ऑटोमॅटिकली घडोवन येना. सिस्टर सांगताली, आपली टेस्टिमनी दिताली, जें बरेपण तिणें अनुभवलें. तिजी जेन्ना ट्रीप स्टार्ट जाली ती एंड जायसर आनी हांगासर ये पासून जावं एअरपोर्टार जावं प्लेनार बसलेली पळय तेन्ना जें बरेपण तिणें अनुभवलें तें देवान तिचे पासत येवजिल्लें आसलेलें. पूण त्या घडये जोरी तर तिणें आपलो भावार्थ त्या उतराचेर धरून त्या उतरा प्रमाणे पावल मारूंक नाहल्लें जाल्यार ती देवाची येवजण हाल्ली ती तिच्या जिवितांत पुरी जातली हाल्ली. देवाची येवजण तिका त्या एअरपोर्टार त्या मनशान कोण तांचो ऑफिशल हाल्लो, फ्लायटीचो प्लेनाचो ऑफिशल हाल्लो, ताणें तिका हेल्प केल्लो देवान येवजिल्लें. पूण त्या वेळार जोरी तर तिणें देवाचें उतर घेवन त्या देवाच्या उतराचेर आपलो भावार्थ धरूंक नाहल्लो आनी आपल्या तोंडान उच्चारूंक नाहल्ली की देवाचो आत्मो ताचेर आसा आनी देवाचो फेवर म्हजेर आसा. जोरी तर तेन्ना तिणें तो भावार्थाचो पावल मारूंक नाहल्लो, तिका ती देवाची येवजण तिच्या जिवितांत अनुभवूंक मेळची नाहल्ली. तिणें एग्जाम्पल घेतलेलो पेद्रूचो, भागिवंत पेद्रूचो. भागिवंत पेद्रू वादळ मोड जाताना बोटीन हाल्लो 13 दिसा बराबर. 13 दिसा बराबर तेन्ना जेजू तांचे मुखार उदकाचेर चलून येता. ते भियेतात, तांकां दिसता तो एक भूत म्हणून. पूण जेन्ना जेजू तांकां सांगता तुमी भियेनाकात, तो हांव. आनी पेद्रू म्हणटा, जोरी तर तूं जेजू जाल्यार तूं म्हाका आज्ञा घाल, हांव व्हड्यांतलो भायर सरूंक. आनी जेजू म्हणटा, भायर सर, यो म्हजे कडेन यो. तें देवाचें उतर पेद्रूक एक आज्ञा आसली. जोरी तर भावार्थान पेद्रून तें उतर आयकून
त्या उतरा प्रमाणे करूंक नाहल्लें जाल्यार जी जेजूची ताच्या जिवितांत येवजण हाडली की पेद्रू उदकार आपले परी आपल्या सांगाता चलतलो, ती पेद्रून जरी तें उतर आयकून ताचे बाबात धरून पावल मारूंक नाहल्लो जाल्यार पेद्रू चलोंक पावतलो आहलो उदकाचेर ना. सेम आयज तुज्या आनी म्हज्या जिवितांत देवान आमच्या जिवितांत सगळें बरेपण येवजून दवरलेलें आहा. आमी जावच्या पयलीं आमकां रोजचे पयलीं आमी जल्माक येवचे पयलीं तें देवान सगळें बरेपण आमच्या जिवितांत येवजिल्लें आहा. पूण तें ताचें फळ ती येवजण देवाची आमच्या जिवितांत आमकां पळोवंक मेळटा जेन्ना आमी ताचें उतर मानून घेवन त्या उतराचेर आमचो बाबार धरून चलता. आनी हें आमी करूंक जाय दर एक दिसा दर एक घडये. आमी जरी तें म्हयन्याक एक पावट करता, म्हयन्याक एकूच पावट देवाचें उतर वाचता, सुमाराक एकूच पावट देवाचें उतर वाचता जाल्यार तें आमच्या जिवितांत घडोवन येवचें ना. कित्याक जितलो वेळ आमच्या एका दिसांतल्यान आमी देवाच्या उतराक दिता तितलो आमच्या जिवितांत तो भावार्थ वाडटा. जितलो वेळ आमच्या दिसांतल्यान आमी देवाच्या उतराक दिता तितलोच आमचो भावार्थ वाडटा. जरी तर आमी आख्ख्या दिसांतल्यान देवाच्या उतराक एकूच वर दिता जाल्यार तितलोच लिमिटेड आमचो भावार्थूय आसतलो. कित्याक भावार्थ खंयसरल्यान येता? देवाच्या उतरांक आयकून भावार्थ येता देवाचें उतर आयकून, देवाचें आयकून आनी देवाचें उतर आयकून. इंग्लिशीन जेन्ना आमी ट्रान्सलेशन वाचता तेन्ना म्हण इंग्लीश ट्रान्सलेशन आमकां सांगता फेथ कम्स बाय हियरींग एंड हियरींग बाय द वर्ड ऑफ गॉड. हाचो मिनींग होय जाता की जरी तर आमच्या जिवितांत देवाचें उतर ना जाल्यार आमच्यान म्हणूंक जायना की आमच्या जिवितांत भावार्थ आहा म्हणून. जरी तर आमच्या जिवितांत देवाचें उतर ना, देवाच्या उतराची समजणी ना वा देवाच्या उतराची वळख आमच्या जिवितांत ना जाल्यार आमच्यांनी म्हणूंक जायना की आमकां भावार्थ आहा म्हणून. कित्याक तो भावार्थ येता पळय तो देवाच्या उतरांतल्यानूच येता, आनी खंयसरल्यान न्हू. कित्याक तें देवाचें उतरूच जावन आसा तें भावार्थान भरलेलें. जरी तर आयज आमी हें जिवीत जियेता आनी भावार्थान चलता जाल्यार तो भावार्थ जो देवानूच आमकां दिला तो ताणें आमकां दिला ताच्या उतरा वरवीं, आनी खंयसरल्यान न्हय. ताका लागून जरी तर आमच्या जिवितांत आमी आमचो भावार्थ वाडलेलो जाय आनी त्या भावार्थांतल्यान देवान जी सगळी येवजण आपल्याची आमच्या जिवितांत करून दवरलेली आसा, सगळ्या बरेपणाची, सगळ्या बेसांवाची, आपले कुरपेन बरोवन, आपले शक्तेन बरोवन आमी जिवीत जियोवपाची. जरी तर आमी आमचो भावार्थ ताका उजारान घालूंक जाय जाल्यार आमी आमच्या दिसांतल्यान चड वेळ आनी चड महत्व देवाच्या उतराक दिवंक जाय. जरी तर देवाच्या उतराक आमी दिसांतल्यान एकूच वर दिता तितलो लिमिटेड आमचो भावार्थूय जातलो. पूण जरी तर आमच्या दिसांतल्यान 24 वरांतलीं 24 वरां जाता जाल्यार ना जाल्यार 20 वरां ना जाल्यार 18 वरां आमी देवाच्या उतराक दिता जाल्यार ते प्रमाणे तितलो आमचो भावार्थूय वाडटलो. आनी हें पॉसिबल. हें न्ही की आमी 24 वरांतलीं 18 वरां आमी देवाक दिवंक जायना. पॉसिबल हें. आतां जरी तर एग्जाम्पल घेवया. सकाळीं उठटात आमच्यांनी देवाच्या उतराक म्हत्व दिवंक जाता. दिसाचे पयले घडयेनूच आमी देवाच्या उतराक म्हत्व दिवंक जाता. जायतीं जाणां आमी उठून देवाचें उतर वाचता. ओके, दिसाची पयली घडी ती देवाक दिली. पूण ताचे उपरांत जरी बायबल घरांत धरून आमी जेन्ना कामार वेता, आमी
बाजार करूंक वता, आमी आमचें दुसरें हेर कितें काम रांदपाचें आसता, आनी कसलेंय काम आसता, तातूंत जेन्ना गूल जाता तेन्ना ह्या सगल्या कामांतलो देवाक जरी भायर दवरता जाल्यार तातूंत सगल्यान आमचो भावार्थ आसतलो वा आमचें मन त्या सगल्या सिट्युएशनाचेर वेतलें, आमी कितें आयकता, आमी कितें पळयता ताचेर वेतलें. कामाचेर वेतलें. तातूंत कितें वायट जालें ताचेर वेतलें, कोणें कितें आमकां म्हणलें ताचेर वेतलें. पूण जोरी तर हे सगल्या घडयांनी जावं आमी काम करता, जावं आमी रांदता, जावं आमी गाडी चलयता, तातूंत सगल्यान जोरी तर आमी देवाचें उतरूच घेवन चलता जाल्यार थोर एक घडये आमचें जिवीत भावार्थान भरलेलें जातलें. कित्याक जे मेरेन आमचे कडेन देवाचें उतर आहा ते मेरेन आमचे कडेन भावार्थ आहा. जायतीं जाणां हांवें पळयल्या स्क्रिप्चर ओ कन्फेशन्स एका पेपरार बरोवन तोंड धुता थंय आरशार लायतात. कित्याक सकाळीं उठले म्हणटच आमी आनी चिंतिना न्ही, सकाळीं उठले म्हणटच ऑटोमॅटिकली ब्रश घेता, तोंड धुवपाक वता. पूण जेन्ना तोंड धुवपाक गेलें थिंगासर आमकां पयलें दिसता म्हणटा तें स्क्रिप्चर आमचे फुडल्यान आरसो आहा ताचेर. सो आमचें पयले सुवातेर ध्यान म्हण आमी कितें चिंतूंक स्टार्ट करच्यात पयलीं ध्यान कित्याचेर वता? स्क्रिप्चराचेर, देवाच्या उतराचेर. जेन्ना तें देवाचें उतर, सेम उतर आमी दर एक दिसा ब्रश करतना वाचता आनी त्याच वेळार जरी आमी तें आमच्या तोंडांतल्यानूय उच्चारता तेन्ना त्या उतरांचो भावार्थ आहा तो आमच्या जिवितान येता. आनी तो भावार्थ आमकां देवाची येवजण आमच्या जिवितान जी आसा ती ह्या वेळार आमी ह्या संवसारात जियेतना ह्या जिवितांत आमकां अनुभवूंक फावो करता. फकत तो आमचो भावार्थ. जायते फाटी तुमच्या जायत्या फोनाचेर तुमी वॉलपेपर घातल्या ते स्क्रिप्चर आसतलो, तो कन्फेशन आसतलें, तो कसली तरी इमेज आसतली जी तुमकां उगडास हाडटा देवाच्या उतराची. म्हज्या फोनार आहा, लॅपटॉपारूय आहा की जेन्ना हांव काम पासून करूंक लॅपटॉप ओपन करता वा कोणाक कॉल करूंक, कोणाची मेसेज पळोवपाक फोन म्हजो अनलॉक करता तेन्ना पयली म्हजी नदर वेतली त्या स्क्रिप्चराचेर, त्या कन्फेशनाचेर, त्या देवाच्या उतराचेर. तेवूय घडये हांव कोणाक मेसेज करूंक येता खरो, हांव काम करूंक लॅपटॉप ओपन करता खरो, पूण तेवूय घडये हांव देवाचें उतर घेवन चलता, हांव म्हाकाच इजी करता तें देवाचें उतर सदांच म्हज्या मनान दवरूंक. कित्याक जरी तर देवाची येवजण हांव म्हज्या जिवितांत अनुभवतलो जाल्यार ती भावार्था विणे जावची ना. जरी तर आमी पयलें जेजून जितली अजापां केल्या बायबलान, जायतीं अजापां केल्या, त्या सगल्या अजापांनी भावार्थ आसतलोच. भावार्था विणे कसलेंच अजाप जावचें ना. भावार्था विणे कसलेंच अजाप जावचें ना. जेजून जरी कोणाक पेकोणी दिल्या, कोणाचे कुडींतलो मेळो आत्मो काडला, और काना गांवांत लोग्नाक उदकाचो सोरो लेगून केला जाल्यार तातूंत भावार्थ आसलो, कोणाचो ना कोणाचो भावार्थ आसलो. जरी तर आमी पळयत ती वस्तोरी जी 12 वर्सांक तिका रोगताचें दुयेंस आहलें, जरी तर तिका पेकोणी मेळल्या जाल्यार जेजून म्हणलें तिका, हांवें तुका बरी करूंक ना म्हणूंक ना. जेजून म्हणलें तुज्या भावार्थान तुका पेकोणी मेळल्या, तुज्या भावार्थान तूं बरी जालें. कित्याक हो भावार्थ आमकां कनेक्ट करता जें स्पिरिच्युअल वर्ल्ड आहा आनी आमचें जें फिजिकल वर्ल्ड आहा. स्पिरिच्युअल वर्ल्ड एंड नाव गॉड इज अ स्पिरिट. God is a spirit, you and I are a spirit. And there is a spiritual world. But there is also a physical world. Our faith connects that spiritual world to the physical world.
जी देवाची येवजण हा, जी देवाची बेसांवां ताणें ऑलरेडी आपल्या मोगान आपले कुरपेन आमकां फावो केल्ली हा, ती सगळीं बेसांवां त्या स्पिरिच्युअल वर्ल्डान सुबापणी ताणें आमकां दिल्या. आनी ती आमी फिजिकल वर्ल्डान हांगासर ह्या संवसारात जियेताना आमी अनुभवूंक पावता त्या भावार्थाच्या कनेक्शना वरवीं. स्पिरिच्युअल वर्ल्डाच्या आनी फिजिकल वर्ल्डाच्या मोदें जें कनेक्शन हा त्या भावार्था वरवीं जें सगळें बरेंपण देवान त्या स्पिरिच्युअल वर्ल्डान आमकां फावो केल्लें हा, ते आमच्या भावार्था वरवीं आमी त्या फिजिकल वर्ल्डान आमी ह्या संवसारार जियेताना ते आमी अनुभवूंक पावता. ताका लागून जेजू जेन्ना जायरसा बराबर ताच्या घरा वेतालो. जायरसाची स्टोरी सगळ्यांक खबर हा. जायरस जेजूशी येता आनी जेजूक सांगता, जेजू तूं म्हजे बराबर यो, म्हजी धूव पिडेस्त आहा. जोरी तर तूं तिचेर हात दवरशी जाल्यार ती बरी जातली. आनी जेजू म्हणटा, हांव येता तुजे बराबर, चल या. आतां ते वाटेक वेताना तेन्नाच ही पेकोणी जी ते ओस्तोरेक मेवली 12 वर्सांचे रोगताच्या पिडेन ती हारली, ती पेकोणी मेवली, ती जेजू आनी जायरस वाटेक आपल्या घरा वेताना जाली. आतां जायरसान त्या वेळार रागार जावंक जातालो, कित्याक जितली लेट जाता तितली तिचे दुयेच्या जिविताक रिस्क वाडटा. जितली डिले जाता तितली जायरसाचे दुयेच्या जिविताक रिस्क वाडटा. पूण तो रागार जायना. पूण तो पळयता ते ओस्तोरेक पेकोणी मेवल्या पळयती. आतां जेन्ना जायरस ते ओस्तोरेक पेकोणे मेवल्या ती पळयता तेन्ना ताचो भावार्थ आनीक वाडूंक जाता वो ना, कित्याक तो आपल्या दोळ्यांतल्यान पळयता ज्या जेजूचेर ताणें आपलो भावार्थ दवरलेलो, ज्या जेजूचेर तो विस्वास दवरतालो की ज्या जेजून आपल्या धुवेचेर हात दवरलो जाल्यार आपली धूव बरी जातली, त्या जेजूची पदवी तो आनी कोणाच्या जिवितांत पळयता. आनी हाचे वरवीं ताचो भावार्थ वाडटा. पूण इमिडिएटली तेन्नाच ताका एक न्यूज येता. ताज्या घरांतलो कोण येता आनी ताका सांगता, जेजूक आनीक व्हरोन फायदो ना, कित्याक तुजी धूव आनीक उरोंक ना. एक कडेन एके घडयेक ताचो भावार्थ वाडटा, पळोवन जेजूची पदवी आनी कोणाच्या जिवितांत पेकोवणी दिता पळय ती. पूण दुसरेच घडयेक ताका एक बॅड न्यूज येता, वायट न्यूज येता, सांगून की तुजी धूव आनीक उरोंक ना. पूण हांगासर आमी सुत्रायेन वाचलें जाल्यार आमकां दिसता जेजूचो रिस्पॉन्स ह्या घडयेक कितें आहलो पळय तो. आनी जेजू रोखडोच जायरसाक म्हणटा, तूं भियेना काय, तूं भावार्थ दवर, तुजो भावार्थ तूं हालोवंक दिना काय. इंग्लिशीन ट्रान्सलेशन जरी आमी पळयलें, इंग्लीश ट्रान्सलेशन आमकां सांगता, एक ट्रान्सलेशन म्हणटा ओनली बिलीव, तूं फकत भावार्थ दवर. दुसरें ट्रान्सलेशन म्हणटा कीप ऑन बिलिव्हिंग, तूं भावार्थ धरीत राव. कित्याक जेजू जाणो आहलो जायरसाची धूव बरी जातली आहली, पूण जायरस जरी तें पळोवपाक पावतलो तेन्ना जायरसाक कित्याची गरज आहली, ती आपल्या भावार्थाची. जायरसाक गरज आहली जो ताणें भावार्थान आपली वाट सुरू केली, ती वाट काबार जायसर आपलो भावार्थ सांबाळलेलो. आनी हेंच आमी करूंक जाय. आमी आमच्या जिविताचे वाटेर चलता तेन्ना आमी आमचो भावार्थ राखूंक जाय. कित्याक आमचो भावार्थ एक पाट मेवलो म्हणटच तो स्ट्रेट कॉन्स्टंट उरोना, तो एकाच लेवलाचेर उरोना. आमचो भावार्थ आमी पळयता, आमी कितें आयकता ताचे प्रमाणे वयर सकयल वेता. आमी आमच्या जिविताची वाट और आमी जेन्ना प्रेयर करता, कसले गरजे पासत मागता आनी आमी स्वत मानून चलता देवाच्या उतरा प्रमाणे की देवान ती गरज आमकां फावो केल्ली हा,
ती ऑलरेडी आमकां फावो केल्या. हो भावार्थ आमी धरून चलता. सो जेन्ना आमी ती भावार्थाची वाट स्टार्ट करता तेन्ना आमचो भावार्थ हाय हा. पूण मागीर आमकां दिसता आमचें सिट्युएशन जें आमचे लागीं ऑपोजीट उलयता. आमचें सिट्युएशन जें आमकां सांगता हें जावचेंच ना, हाजो चान्सूच ना. जे परी ते पेकोणे मेवल्ले बायलेक तिचें सिट्युएशन उलयतालें सारकें होपलेस म्हणून, ते परी आमचे लागीं जायते फाटीं घडोवन येता. सिस्टरीचोच एग्जाम्पल जरी घेतलो जाल्यार टिकेट हाडली खरी तिचे लागीं, पूण जेन्ना ती चॅक इन करूंक गेली तेन्ना ते ऑफिशियल सांगूंक लागले तिका तुजें नांव तर आमच्या फ्लायटीचेर नात आनी आमच्यांनी कांयच करूंक जायना. आतां तांणी जेन्ना म्हणलें कांयच करूंक जायना, हातून आनी होप उरला? होप आनी उरोंक ना न्हू. कांयच करूंक जायना म्हणलें तांच्यांनी. पूण त्या होपलेस सिट्युएशनान पासून जेन्ना तिका दिसतालें तिच्या दोळ्यांनी आनी तिच्या कानांनी तिका आयकूंक येतालें की आनी कांयच करूंक जायना, तेन्ना पासून तिणें जें डिसिजन घेतलें भावार्थान देवाच्या उतराचेर धरलेलें आपलें पावल मारूंक, तेन्ना सुपर नॅचरली त्या सिट्युएशनान लेगून देवान वाट केली तें सिट्युएशन बदलपाक. देवान वाट केली त्या सिट्युएशनान आपली येवजण पुरी जावपाक. पूण हातून गरज आसली सिस्टरीन भावार्थान देवाच्या उतराचेर दवरलेलें पावल मारूंक, आपलें डिसिजन भावार्थान देवाच्या उतराचेर दवरलेलें करूंक. जरी तर तिणें तें करूंक नाहल्लें जाल्यार देवाची येवजण आसली, ती येवजणूच उरपाची, ती पुरी जावची नाहल्ली. तर आमकां सगल्यांक, तुका म्हाका दर एकल्याक गरज आमच्या जिवितांत दर एके घडये आमचो भावार्थ राखूंक. कित्याक तो भावार्थूच आमकां कनेक्ट करता टू द स्पिरिच्युअल. आत्मीक जो संवसार आहा ताका आमचो भावार्थ कनेक्ट करता. आनी हातून दर एके घडये आमच्या दिसांतल्यान आमी आमचो भावार्थ वाडोवंक गरज. आमकां वावर घालूंक पडना, आमकां कश्ट करूंक पडना ती बेसांवां जोडून घेवपाक. देवान आमकां केन्नाच म्हणना की तुका जरी बेसांव जाय तूं तें जोडून घे, तूं दाखय तूं म्हजो मोग कोत्ताय म्हणून, तूं म्हाका कन्विन्स कर तूं म्हजो मोग कोत्ताय म्हणून. हें देवान केन्नाच म्हणोंक ना. देवान आपले कुरपेन ती सगळीं बेसांवां आमकां दिल्या. जरी तर ताणें आमकां सांगलेलें की ही जी बेसांवां हांव तुका दिवपाक रेडी आहा, पूण तुवें ती जोडूंक जाय, जाल्यार ती कुरपां आनी घुरपाची ना न्हू. तें आमचेर डिपेंड जावपाचें आमी कितलो वावर करून ती जोडून घेता पळय ती कुरपां आनी उरची नाहल्ली. पूण ती कुरपां जाता तेन्नाच की जेन्ना आमचो एफर्ट आनीक लागना ती जोडून घेवपाक. ती जोडून घेवंक आमकां पडना, पूण देवान ती फ्रीली आमकां दिल्या आपले कुरपेन. आनी कुरपेचो मिनींग होच की ताका ती आनी जोडपाची ना, ती फ्रीली देव आमकां दिता. आनी ताचे कुरपेन ती सगळीं बेसांवां आमकां ताणें दिल्या ती आमकां ह्या वेळार ह्या संवसारार जियेतना अणभवूंक गरज आमच्या भावार्थाची. आनी हो भावार्थ वाडटा आमी जेन्ना देवाच्या उतराक दर एक दिसा सगळ्यांवन सुवेज, टायम, वेळ, महत्व, वालोर जेन्ना दिता पळय तेन्ना कितें आमी कोत्ता जायत तातूंत आमी जेन्ना देवाचें उतर कॅरी कोत्ता तेन्ना आमचो भावार्थ वाडटा. एक एग्जाम्पल घेतलेलो, सकाळीं फुडें उठून ब्रश करतना आमचे फुडल्यान दोळ्या फुडल्यान स्क्रिप्चर आसात, कन्फेशन आसात, ती वाचता, ते आमी आयकता, आमचो भावार्थ वाडटा. तुमी घरांतली भायर सरता, कोण तुमकां नेबर मेवलो, तुमकां दिसता तो नेबर भलायकेन तितलो बरो ना, तुमकां खबर आहा हो नेबरूच येवन सांगता आयज आपली भलायकी तितली बरी ना. त्याय घडये चॉयस आहा, एक तर आमी संवसारीक वाटेन वचोन ते दुयेंसां वयर उलोवंक जाता, वा दुसरे वाटेन भावार्थाची वाट धरून भावार्थान देवाचें उतर आमच्या नेबरा कडेन शेअर करूंक जाता. कामार गेली, नेबरा कडेन उलयली, फुडें गेली, कामार पावली.
कामार एक नेगेटिव्ह सिच्युएशन जाता, प्रेशर येता. कोण सिनियर आहा ते जाय तो वर्कलोड दितात, सोसूंक जायना पळय तितलो. तेन्ना आमचे लागीं चॉयस आहा, आमी संवसारीक वाटेन वचोन तांकां कर्स करतात, तांकां वायट उतरां उलयतात, टेन्शन घेता, वारी घेता, आमच्या माथ्यार ते बाराचें वजें घेतात. ओ दुसरे वाटेन वचोन भावार्थाची वाट धरून देवाच्या उतरा प्रमाणे भावार्थ आमचो त्या सिच्युएशनान वेव्हारान घालून तें सिच्युएशन देवाचे पदवे प्रमाणे टर्न करूंक तें आमच्या हातीन आहा. आनी हातून की म्हणटा ती आमचो भावार्थ. देवाच्या उतरांतल्यान जरी आमचो भावार्थ वाडटा जाल्यार आमच्या सगळ्यांच्या हातीन आहा त्या देवाच्या उतराक आमच्या आख्या दिसांतल्यान चड आनी चड महत्व, चड आनी चड वेळ दिवंक. दर एक घडये आमच्यांनी तें उतर कॅरी करूंक जाता. कित्याक त्याच भावार्थांतल्यान देवाची आख्खी जी येवजण आहा आमच्या बरेपणाक, सुबावपणी जिवीत आमकां जियोवपाक. हें सुबावपणी जिवीत देवान फकत येवजून दवरूंक ना की आमी मेल्या उपरांतूच आमकां स्वर्गार बरें जिवीत मेळटलें. इटर्नल लायफ आमी म्हणटा ती आमी मेल्या उपरांतूच न्हू. इटर्नल लायफ ह्या जाग्यार, कित्याक इटर्नल लायफ म्हणजे देवा सांगाता एकवटान जियोवप. सो देवा सांगाता एकवटान जियोवंक आमकां मरपाची गरज ना. देवा सांगाता एकवट आमचो मेल्या उपरांतूच जायना. देवा सांगाता आमचो एकवट ह्या घडये पासून आसा. आनी तेंच इटर्नल लायफ, तेंच सासनीक जिवीत. देवा सांगाता देवाक वळखून देवाची जाणवाय घेवन ह्या संवसारार लेगून चलोवप इज इटर्नल लायफ. तेंच सासनीक जिवीत. आनी तेंच सासनीक जिवीत दिवंक जेजू आमकां आयलो. जेजू आमकां आयलो फकत मेल्या उपरांत आमी स्वर्गार वेतलीं ऑर इफेनान वेतलीं तें डिसायड करूंक न्हू. जेजू आयलो आमकां हे घडयेक लेगून बापा बारी ओत्तून एकवटान हाडूंक. जो पातका वरवीं आमचो आनी बापाचो एकवट जो मोडलेलो, जी बापा कडल्यान आमी पयस जालीं, तें काडूंक जेजू आयल्लो. आनी जेजूच्या मरणा वरवीं आयज आमी कॉन्फिडंटली बापाशी वचूंक जाता. आदल्या कोरारान देवाक आबा बाबा कोण म्हणिना हाल्लो. आबा बाबा कोण म्हणिना हाल्लो. पूण आयज आमी जरी देवाक आबा बाबा फादर म्हणटा जाल्यार हें पॉसिबल जालां जेजूच्या मरणा वरवीं. कित्याक जी आमी देवा कडल्यान सेपरेट आसलीं ती जेजून आपल्या मरणा वरवीं ताचो प्रायस फारीक करून आमकां बापा कडेन पोत्तून एकवटान हाडल्या. आनी बापा कडेन जिवीत हा पळय तें ऑर्डिनरी जिवीत न्हू. बापा कडेन एक ऑर्डिनरी जिवीत न्हू. बापान जेन्ना मनशाक रचलो तेन्ना ताणें मनशाक एक ऑर्डिनरी जिवीत जिवंक रचूंक ना. ताणें मनशाक रचलोलो एक सुपरनॅचरल एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी जिवीत जियोवपाक. आनी मनशाक ते भाशेन अबिलिटी दिल्ली. नाजाल्यार तुमी चिंतात कितलीं जानवरां संवसारांत आहात. जर तर एक नंबर सांगशात जाल्यार म्हाका कितलो नंबर कहो जाल्यार कितलीं जानवरां ह्या संवसारांत आहात. 200? मेजूंक कोणें मेजूंक जायना अजून. डेफिनेटली 200 वयर आसतलीं, 1000 वयर आसतलीं. वय डेफिनेटली. ह्या सगळ्या जानवरांक एका मनशान नांव दिलें. ताका खंयच्यान ती अबिलिटी आयली, ताका खंयच्यान ती जाणवाय आयली की आयज जितल्या जानवरांक आमकां आयज मेजूंक पासून जायना त्या सगळ्या जानवरांक एका मनशान नांवां दिलीं. ही जाणवाय आदामाची ताची स्वताची जाणवाय न्हू.
ही जाणवाय देवाची आहली. कित्याक पातकान पडच्या पयलीं आदाम देवा सांगाता एक जावन जियेतालो. आनी हे सगळें बरेपण, ही सगळी जाणवाय एक सुपरनॅचरल जिवी जियोवपाची ती देवान आदामांक दिल्ली. आनी जरी तर जेजू आयज मरोन आमकांय तें सुपरनॅचरल दिवन आमकांय तें सुपरनॅचरल जिवीत फावो केलां, जाल्यार आमी तें एक्सपिरियन्स करता आमच्या भावार्था वरवीं. आतां भावार्थ आमी आमच्या दिसपट्टी जिवितांत कसो वेव्हारांत घालता. आतां आमी जाणो भावार्थ येता आयकून आनी देवाचें उतर आयकून, वय. पूण तितल्यानूच आमी बंद करूंक जाता की देवाचें उतर आयकलें, देवाच्या उतरान आमकां भावार्थ आयलो, जालें काबार. हाचे फुडें कित्याची तरी गरज आहा की ताजेरूच काबार. आयकलें, भावार्थ आयलो, काबार. आतां ऑटोमॅटिकली कितें जावंक जाय तें जातलें, भावार्थ तर आयलो ना न्हू. जरी तर देवाच्या उतरांतल्यान ओ देवाचें उतर आयकून आमकां भावार्थ येता, जाल्यार नेक्स्ट स्टेप जाता त्या देवाच्या उतरांतल्यान जो भावार्थ डेव्हलप जाला तातूंत आमचें मन बदलता, तातूंत आमचें चिंतप बदलता. पयलें आमचें चिंतप बदलता. आमी संवसार पळोवंक लागता, आमकां दिसता ते प्रमाणे न्हू. आमच्या फिजिकल दोळ्यांनी ओ फिजिकल कानांनी आमी आयकता आनी पळयता ते भाशेन आमी पळोवंक लागना, पूण देवाच्या उतरान जे भाशेन बरयलां ते भाशेन आमी संवसार पळोवंक लागता. ताका लागून आमकां दिसता जायत की आमच्या फिजिकल दोळ्यांनी सिट्युएशन सारकें नेगेटीव आहा, होपलेस. सिस्टरीचोच एग्जाम्पल, फिजिकल दोळ्यांनी तिका दिसता, फिजिकल तिणें जरी आयकलें फिजिकल कानांनी तिका दिसता सिट्युएशन सारकें होपलेस. पूण ती जेन्ना आपलो भावार्थ वेव्हारांत घालता तेन्ना ती सिट्युएशन पळयता उतराच्या दोळ्यांनी. ती उतरा प्रमाणे तें सिट्युएशन पळयता आनी उतरा प्रमाणे तिका दिसता देवाचो आत्मो त्या ऑफिशलांचेर आसा आनी आपल्याचो फेवर, देवाचो फेवर आपल्याचेर आसा. हें तिका फिजिकल दोळ्यांनी दिसतालें काय? पारवो त्या ऑफिशलांचेर ना. तिचे लागीं फकत एक एविडन्स आहलो, म्हणटा तें देवाचें उतर. ती तें बिलीव करूंक पावली फकत ते देवाच्या उतराचेर बेस्ड. सो द फर्स्ट थिंग दॅट हॅपन्स, पयली गोश्ट जी जाता जेन्ना आमी उतर आयकता आनी आमकां भावार्थ येता तेन्ना आमचें मन बदलता आनी आमी संवसार पळोवंक लागता उतराचे नदरेन. तेका लागून आयज तुवें आनी हांवें भावार्थान म्हणूंक जाता की ह्या जाग्यार आंज बडवे आसात, कित्याक देवाचें उतर आमकां एविडन्स दिता की आमकां दर एकल्याक आंज बडवे दिल्ले आसात आमची राखण करून. आमकां आमच्या त्या दोळ्यांनी आंज बडवे दिसनात, पूण देवाच्या उतराचे नदरेन आमकां सांगता ह्या जाग्यार आंज बडवे आसात. आनी होच तो भावार्थ. जरी तर आमकां कितें दिसता जाल्यार तें बिलीव करपाक आमकां भावार्थ नाका न्हू. आतां म्हाका हो स्पिकर दिसता, तो हांगा स्पिकर पळोवपाक म्हाका भावार्थाची गरज. हांवें म्हणूंक जाता की हांव भावार्थान स्वत मानता हांगासर स्पिकर आहा म्हणून, ना न्हू. कित्याक तो स्पिकर म्हाका म्हज्या दोळ्यां फुडल्यान दिसता. पूण जी वस्त आमकां आमच्या दोळ्यांनी दिसना तिचे वयर स्वत मानू तेन्नाच आमकां त्या भावार्थाची गरज. आनी देवान जी सगळी येवजण आमच्या जिवितांत केल्ली आहा, सगळें आमचें बरेपण, सगळीं आपल्याची बेसांवां आमच्या जिवितांत दिल्लीं आहा, ती पळोवपाक आमकां भावार्थाची गरज. कित्याक ती सगळीं बेसांवां आमकां एकेच घडये आमच्या दोळ्यांतल्यानय दिसना, पूण ती जरूर आसात. ती जरूर आसात कित्याक देवाच्या उतरान आमकां ताचो एविडन्स मेळटा, देवाच्या उतरान आमकां ताची गॅरंटी मेळटा. आनी ताका लागून ह्या उतरांतल्यानूच आमचो भावार्थ वाडटा. ह्या उतरांतल्यानूच आमकां दिसता देवाची येवजण कितें पळय तें. देव आमकां गमून येता देवान आमच्या जिवितांत कसलीं बेसांवां आमकां फावो केल्लीं आहा पळय तीं. तर जेन्ना देवाचें उतर आयकून त्या उतरांतल्यान आमकां भावार्थ येता तेन्ना
ताजे उपरांत जाता आमचें मन बदलता. आमी मन उतराचे नदरेंतल्यान पळोवंक लागता. आमी संवसार त्या उतराचे नदरेंतल्यान पळोवंक लागता. आनी जेन्ना संवसार ते उतराचे नदरेंतल्यान पळोवंक लागता तेन्ना तें उतर आमच्या तोंडांतल्यानूय आमी उच्चारूंक लागता. तेन्ना तें उतर आमच्या तोंडांतल्यान आमी उच्चारता. आमी उलयना, आमी आमच्या दोळ्यांतल्यान कितें पळयता पळय तें. सिस्टरीचो जरी एग्जाम्पल घेतलो जाल्यार तिका जायतें कितें उलोवंक जातालें की सिट्युएशन तुमी हें करूंक जाता, तुमकां रिस्पॉन्सिबिलिटी ना, ही तुमची रिस्पॉन्सिबिलिटी, आपूण कंप्लेन करतली, आपूण ऑथॉरिटीज अशी वेतली, तुमी म्हाका डिस्कावंट दिवंक जाय, तुमी म्हाका कंपेन्सेशन, जायतें कितें तिणें उलोवंक जातालें. पूण जेन्ना तिणें पळयलें उतराचेर दवरलेलें पवित्र आत्मो त्या ऑफिशलांचेर आहा आनी देवाचो फेवर आपल्याचेर आसा, तेन्ना तिणें त्या उतराचेर दवरलेलें आपल्याचें उतर मॅच केलें. जे नोदरेन उतराचे नोदरेन तिणें पळयलें तेंच तिणें आपल्या तोंडांतल्यानूय उच्चारलें. आनी हेंच आमचे भावार्थाचे यात्रेन जाता. जेन्ना देवाच्या उतरांतल्यान आमकां भावार्थ येता तेन्ना एक तर आमी संवसार त्या उतराचे नदरेंतल्यान पळोवंक पावता आनी दुसरें आमी तेंच उतर आमच्या तोंडांतल्यान उच्चारता. आनी ही एक मागीर सायकल जाता. जितले सुबेज आमी संवसार उतराच्या नदरेंतल्यान पळयता तितले आमी सुबेज तें उतर आमच्या तोंडांतल्यान उच्चारता. जितले सुबेज आमी देवाचें उतर आमच्या तोंडांतल्यान उच्चारता तितलेंच आमचें मन पोत्तून आनीक नवसरता. तितलें पोत्तून आमचें मन रिन्यू जाता. तितलेंच सुबेज सगळे आमचे सिट्युएशन देवाच्या उतरांतले नदरेंतल्यान पळोवंक आमकां सोंपें जाता आनी आमची ताचेर डिसिजनाय घेवपाक इजी जाता. जरी तर तिणें सिस्टरीन पयले सुवातेर पळोवंक नाहल्लें कशे भशेन पवित्र आत्मो त्या ऑफिशलांचेर आहा आनी देवाचो फेवर आपल्याचेर आहा आनी तें आपल्या तोंडांतल्यान उच्चारूंक नाहल्लें जाल्यार त्या सिट्युएशनान तिका एक देवाच्या उतराचेर दवरलेलें डिसिजनूय घेवपाक जावचें नाहल्लें. देवाच्या उतराचेर दवरलेलें एक्शनूय घेवंक तिका जावचें नाहल्लें. कित्याक भावार्थाचो हेतू कितें? भावार्थाचो हेतू फकत उतरांनी आनी आमच्या मनान उरलेलो न्हय. जें कितें आमी बिलीव करता, जें कितें आमी तोंडांतल्यान आमच्या उच्चारता तें आमच्या जिवितांत वेव्हारांतूय घालूंक, तेन्नाच तो आमचो भावार्थ कंप्लीट जाता. जरी तर आमच्या जिवितांत भावार्थाचें एक्शन ना जाल्यार तो भावार्थ इनकम्प्लीट. जरी तर आमी भावार्थान कांयच एक्शन घेना जाल्यार आमच्यांनी म्हणूंक जायना की हांव भावार्थान स्वत मानता. आमी जरी म्हणटा आमकां भावार्थ आहा जाल्यार तो भावार्थ आमच्यांनी एक्शना वरवीं दाखोवंक जातलो. कित्याक तो भावार्थाचो गोल एक आमच्या जिवितांत बदललेलें एक्शन, बदललेलें डिसिजन आनी बदललेलें कित्याचेर? देवाच्या उतराचेर धरून. तो भावार्थाचो गोल. तर Psalm 139 verse 16 जेन्ना आमकां सांगता आमकां रोजचे आदीं आमी जल्मून येवचे आदीं लेगून देवान आमकां आमचें जिवीत, आमच्या जिविताचो दर एक दीस आपल्या पुस्तकान बरयलोलो आसा जाल्यार आमी जाणो तो दर एक दीस ताजे सांगाता जिवपाचो, ताच्या बरेपणान जिवपाचो, ताजी बेसांवां अणभवून जिवपाचो. दर एक आमच्या जिविताच्या भागान भलायकेन, शिंकपान, लग्नीक जिवितांत, आमच्या भुरग्यांच्या फुडारांत, आमच्या कामांत, वावरांत, आमच्या बिझनसांत, दर एक भागांत देवाचें बरेपण आमी अणभवून जिवपाचो देवाची ती आमकां येवजो. पूण ती पुरी जाता ती आमी ह्या आमच्या जिवितांत दर एक दिसा अणभवूंक पावता जेन्ना आमी त्या देवाच्या उतरांतली समजणी घेता, देवाच्या उतरांत जी भासावण्यो केल्ल्यो आहा त्यो घेता, ताचेर आमचो भावार्थ धरून
आमचें जेन्ना पावल मारता त्या वड्यांतल्यान आमी भायर सरता तेन्नाच ती देवान आपल्या बरेपणाची येवजण आमकां करून दवरल्या तीच पुरी जावंक पावता भावार्था वरवीं. आनी भावार्थ येता आमकां देवाच्या उतरांतल्यान आनी खंयच्यानूच न्हय. जे मेरेन आमच्या जिवितांत देवाचें उतर आसा आनी आमच्या जिवितांत जितलो सुबेज वेळ, जितलो सुबेज जागो, जितलो सुबेज म्हत्व आमी त्या देवाच्या उतराक दिता तितलो आमचो भावार्थ वाडटलो. आनी हो भावार्थ आमकां कनेक्ट करता आमचें फिजिकल वर्ल्ड जें आसा ह्या संवसारार जें आमी जियेता ताका आनी स्पिरिच्युअल वर्ल्डाक जंयसर देवाचें सगळें बरेपण ताणें आपले कुरपेन आमकां दिलेलें आहा ताका. आमचो तो भावार्थ फिजिकल वर्ल्ड आनी स्पिरिच्युअल वर्ल्डा मदें तें कनेक्शन आमचो भावार्थ. हालेलुया. थँक यू जीजस. प्रेज यू जीजस. सगळ्यांक समजलें? क्वेश्चन आसा? कोणाच लागीं क्वेश्चन ना? प्रेज गॉड. थँक यू जीजस. Praise God. Hallelujah. Thank you Jesus. एक मिनिट घेता. ब्रदरान आता आमकां जायरेसाची खबर सांगल्या. आमी जायरेसाच्या जाग्यार आमकां घालुया आनी जायरेसाचें नांव जायरेसाच्या चेडवाचें नांव तलिता. आमी कितें करपाचें? आमचें तोंड कितें ओपन जावपाचें? मेले गे माझे दुये तलिता हे म्हणपाचें आमी? म्हणपाचें नासलें. नॉर्मल सिट्युएशनान आमी कितें म्हणपाचें आनी देव तो तोंड ओपन करच्या पयलीं ताका सांगता ज्या भावार्थान तूं येयलाय त्याच भावार्थाचेर तूं तोंड ओपन करूंक दिना. म्हणटकच सगळो देवाक खबर आहा पदवी आमच्या तोंडान हा. जेनेसीस 1 बरयलेल्या. आनी 2 होमवर्क दिता. बरोवन घ्या भावा भयणांनी. कोणाशीन बूक हा बरोवन घ्या. बूक हाडूंक ना हेच्या फुडें आमी हांगर बूक धरतले, पेन धरतले. कोणेन हाडूंक ना ताणें घेवपाचो. पूण तुमी घेवन या. जाल्यार बूक मेवता म्हणून एका विकाक नेवो बूक करिनाका. आनी एका बुकाचेर सगळें जावनी. कित्याक इम्पॉर्टंट आमी कितें सांगता पळय तें हे आमचे आमी जी 40 वर्सां 50 वर्सां शिकल्यान आमची संवसारी वाट ही वाट आतां चेंज करपाची गरज आहा. देवाची वाट धरपाक जाय. आनी जेजूची वाट जेनेसिसान स्टार्ट जाल्या. जेनेसीस 1 सान स्टार्ट जाल्या जेन्ना भावार्थाचें उतर उलयलें. म्हणटकच पयलो आमी घेवया स्क्रिप्चर जेनेसीस 1 2 and 3. Genesis 1, 2 and 3. 2 and problem आहा. 3 and solution आहा. हांव डेली 15 दीस आहात आमकां. आमी 15 दिसांनी मेवतले. 15 दीस तूं डिसायड कर एवरीडे म्हूण एवरीडे कन्फेस कर. आनी हांव सांगता कित्याक गरज पळय ती. यू आर फायटींग युअर फ्लॅश. तूं तुज्या कुडीचेर जैत व्हरोंक सोदता आनी तूं म्हणत रावतलें हांव प्रॉब्लम उलोवचो ना हांव सोल्युशन उलयतलो. हांव प्रॉब्लम उलोवचो ना हांव सोल्युशन उलयतलो. 15 दीस करा भावा भयणान. आनी जेन्ना प्रॉब्लम दिसता देवाचें उतर घे. कळना गुगल कर. गुगल आमी करता कसलें दुयेंस कितें तेजे सिम्पटम्स तशें देवाचें उतर सोद आनी तुका देवाचें उतर मेवतलें त्या प्रॉब्लमाक. आनी तें तूं मागीर कन्फेस करीत राव. हांव प्रॉब्लम उलोवचो ना हांव सोल्युशन उलयतलो. 15 दीस भाव भयणांनो नेक्स्ट टायम येता तेन्ना तुमचे भितर कितकें चेंज जाता तें पळया. प्रॉब्लम उलोवपाचें बॉन हार्टाक कन्फ्यूज करिनाकात. ताका मागीर कळना आपणें कितें आयकपाचें पळय तें. वर्ल्ड सिस्टम आयकपाची काय देवाची सिस्टम आयकपाची. कन्फ्यूज केल्या उपरांत कन्फ्यूज जातलें आमचें हार्ट. ही आमची बरी माती.
म्हणटकूच फर्स्ट होमवर्क, सेकंड होमवर्क, एवरी डे भाव भयणानो कितेंय जा 10 मिनटां देवा लागीं उलोवपाची. मागणें न्हू, हांव सांगना मागणें कर म्हणून, मागणें तूं मागीर कर तुका जाय पळय तेन्ना. 10 मिनटां तूं देवा लागीं उलयतले, फ्रेंडा लागीं उलयताय, आवय लागीं उलयताय, बापाय लागीं उलयताय पळय तशें उलयतले 10 मिनटां. आनी भाव भयणानो हांव हें करता म्हणून तुमकां सांगता, आनी कितकें म्हाका बरेंपण मेवता, कितकें आन्सर मेवता, कितकें तुजे भितर तो नितळ करता. कित्याक देवाचें उतर म्हणटा जॉन 15:2 की ही प्रून्स द ब्रांच दॅट इट मे बेर मच फ्रूट. म्हणजे तो आमची बेनर आहा ती काडटा आमची बरी फळां येवपाक आमकां. सर्गीचो बापूय काडटा, सर्गीचो बापूय तुजी बेनर काडटलो. म्हणटकच बापाय लागीं, जेजू लागीं आनी पवित्र आत्म्या लागीं 10 मिनटां मिनिमम ही उलोवपाची संवय करा भाव भयणानो. तुमची भुरगीं तुमच्या लागीं येवन तुमकां घरा आपणाच्या इस्कॉलान कितें जालें तें सांगना तुमकां तिडक येता. सांग जायना गो तुका, सांग जायना, बडी जाय. पूण तुमी कितकी सांगता, आमी सांगपाक जाय न्हू. ही देवान सांगलां हें, तूं आपणाच्या बापाय लागीं वच, गो टू माय फादर. मागणें कोताय म्हाज्या बापाय लागीं वच, म्हाज्या लागीं यो, पवित्र आत्म्या लागीं यो. तिगांयचे ऑलरेडी थंयसर बरोवन दवरलेलें आहा देवाच्या उतरान. आमी कित्याक घेयनान हो हेल्प, आनी हो हेल्प घेयनान भाव भयणानो. आमी वचना सर्गीच्या बापाय लागीं. सर्गीचो बापूय जावन आसा सोस, जेजू जावन आसा ती वाट, जिवीत, आनी पवित्र आत्मो आमच्या भितर देव आमच्या भितरल्यान काम करता. तिगांय कोडे वचनात जाल्यार फायदो कितें. देवान दिला हो स्पिरिच्युअल हेल्प, हो घेवपाक जाय. आंच बोडव्या दिल्या, आंच बोडव्यांशी सांगपाक जाय आंच बोडव्यांक म्हाका राख, म्हाज्या भुरग्यांक राख, म्हाज्या आतां हांव न्हिदोंक वयता सोर भोंवतणी तुजो फेन्स घाल. हिब्रूज 1:14 म्हणटा एंजल्स आर मिनिस्टरींग स्पिरीट. जेन्ना जेजू 40 दिसांचे आपणाचे हें करता, फास्टींग जाता, सैतानाक पयस करता, देवाचें उतर म्हणटा एंजल्स केम एंड मिनिस्टर्ड टू हिम. देवाचें उतर म्हणटा आंच बोडव्यो येयले आनी तेजी कुयदाद करूंक लागले. आमची करपाक हा कुयदाद. ब्रदरान आतां सांगला, साम्स 91 बरयलेलें आहा, येस पुट इज एंजल्स अरावंड अस. सांगूंक जाय तेंकां, दुल्लो खांक दवरी नाका, तेंकां दिया मातशें कितें काम. आमकां लागून दिल्या त्या देवान, पवित्र आत्मा आमकां लागून दिला. ताका पॅसीव करी नाका, एक्टीव कर ताका. जेजूशीन उलय, पवित्र आत्म्याशीन उलय, सर्गीच्या बापायशीन उलय. पयले सर्गीच्या बापायक मागणें कर, मागीर जेजूशीन यो, मागीर पवित्र आत्म्याशीन. 10 मिनटां भाव भयणानो म्हाजो रिक्वेस्ट तुमकां. आनी नेक्स्ट 15 डेजान तुमी जेन्ना हांगर येतलीं तेन्ना तुमच्या लायफान हें केलां पळय तितून कितकें चेंज जाता हांव एक गॅरंटीन तुमकां सांगूंक शकता. प्रेज गॉड, हालेलुया. कोत्तेलीन भाव भयणानो दोनूच होमवर्क दिल्या आनी दोनूय सिंपल. आनी पूण तूं तर तुज्या मायंडाक ट्रेन करशी. आपूण प्रॉब्लम उलोवचो सोल्युशन उलयतले आनी बापायशीन, पुताशीन आनी पवित्र आत्म्याशीन उलोवपाक आमी सदांच तो हॅबीट करतले भाव भयणानो. लायफ इज नथींग लेस दॅन सुपरनॅचरल. आमी दिलां पळय तें घेवंक ना आनी तें थंयच आहा. बुफे मांडल्या पूण आमी कोदेली वयले उठना घेवपाक. तूं हाड रे म्हणटा बोशेन घालून म्हाका. कित्याक म्हाकाय चड करून बुफे टेबलार वचपाक बरें दिसना. म्हणटा बायलेक सांगता तूंच हाड गो म्हणटा. पूण ती बुफे बायल हाडून दिवंक शकता पूण देवाक कडल्यान हांवेंनूच घेवपाक जाय म्हाका कितें जाय पळय तें. प्रेज गॉड, हालेलुया. बरें, कोणाक कितें प्रेयर रिक्वेस्ट जावन पेकोणीचें वा कितें गरज आहा तुमकां? फिजिकल हिलींग, स्पिरिच्युअल हिलींग जावन फायनान्शियल हिलींग? प्रेयर रिक्वेस्ट आहा. कोण? तुमचे कपल्स. ओके, प्रेज गॉड. म्हणटकूच देवाचें उतर आमकां कितें सांगता भाव भयणानो? देवाचें उतर आमकां सांगता, देवाचें उतर सांगता की आमकां देवान पदवी दिल्या
वाडपाक आनी चोडपाक. करेक्ट? जेनेसीस 1:28, 1:26 to 1:28 डेली म्हण. आनी मागीर हांव तुमकां मेवता, सेपरेट मेवता. प्रेज गॉड. आनी कोणाचो कितें प्रेयर रिक्वेस्ट आहा? ओके, उबी रावया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. सर्गीच्या बापा, आयच्या दिसा खातीर तुका आर्ग आनी महिमा दिता. बर्ड मारियान आनी ब्रदर ब्रँडनान तुज्या देवाचें उतर दे. खोलायन सोजमायला आनी हें उतर तुज्या पोरचे भितर रिगला म्हणून जेजू तुका आर्ग आनी महिमा दिता. सयताना तुका तेंचेर कसलीच पदवी ना हे देवाचें उतर चोरून व्हरपाक. कित्याक ही जाण आसा बरी माती, आनी बरे मातयेन 30-60-100 पीक येवपाकूच जाय. कित्याक तुजें उतर म्हणटा देव, आनी तुवें शिकयल्या ही सिस्टम, आनी तुज्या सिस्टमान आमी इनवॉल्व जाता. भावार्थान आमी हें मानून घेता की हें देवाचें उतर जें आयज आमकां हांगर मेवलां तें आमकां ओत्मीक खाण जावन आसा, आनी हें ओत्मीक खाण आमच्या भितर फकत बरेपण हाडटा. जेजू तुका आर्ग आनी महिमा. जेन्ना तूं त्या खुर्सार गेलोय तुवें म्हटलें संपंतलें, इट इज फिनिश्ड. म्हणजे आनी तुमी कांय करपाचें गरज ना. म्हाजी कुरपा ती खुर्सा वयल्यान तुमचीशीन व्हांवता. भावार्थान तुमी आपणाया. आनी आमी जेजू तुजे हे मांडण्यो ज्यो आहात, जी सगळीं बेसांवां तुज्या कडल्यान आमकां येता, ती भावार्थान आमी मानून घेता. आनी आमी तुजो पाटलाव करता. कित्याक आमी जाणा तूं जावन आसाय ती वाट, तूं जावन आसाय तें सोत, आनी तूं जावन आसाय तें जिवीत. आनी आमी तुज्या फाटल्यान धांवपाचो निर्णय केला. ह्या संवसाराक आमी पाट केल्या आनी तुका आमी फुडो केला. आनी जेजू सगळे आमच्यो काळजाचे थेवे, आ डिझायर्स, आमचे सगळे गरज्यो, आ वॉन्ट्स, आनी आमचे सगळे निड्स जे आमकां कितें जाय पळय ते आमी मागच्या पयलीं तुवें ऑलरेडी तयार करून दवरलेले आहाय. आनी भावार्थाचें उतर घेवन आमी तें उतर घेवन म्हणटले हांव, माय गॉड शॅल सप्लाय ऑल माय निड्स अकॉर्डिंग टू हीज रिचीज इन क्रायस्ट जीसस. आनी जेजू हे पोरचेची मन, तेंचे विचार, तेंचे डिझायर्स, तेंचे वॉन्ट्स, तेंचे निड्स तुका ऑलरेडी खबर आसा. आनी ह्याच वेळार तुवें तेंकां तुजी कृपा ओपन केल्याय आनी भावार्थान आमी ते आपणायता. आनी जेजू ह्या वेळार तुजो ओत्मीक हात हे पोजेचेर आसा. आनी तुवें जी खुर्सार केलेले ते तेंकां पेकोणी दिवपाक तुजें उतर म्हणटा. तुज्या गायांनी आमकां पेकोणी मेवली. तुज्या गायांनी तेंकां ओत्मीक पेकोणी, तेंकां कुडीची पेकोणी आनी तेंकां पयशांची पेकोणी मेवल्या म्हणून जेजू तुका आर्ग आनी महिमा दिता. तेंकां कांय तुणें धरूंक नाय, पूण सगळें तुवें केलाय म्हणून तुका आर्ग आनी महिमा दिता. जेन्ना तुवें म्हटलाय इट इज फिनिश्ड म्हणजे खबर आनी कांय करपाची गरज ना. भावार धरा आनी तुजें तें तुमी आपणाया. आनी आयज आमी निर्णय करता जेजू तुवें जें केलाय तें आमी आपणायता. हे आमी मागणें करता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन. आमेन. बसा भाव. म्हणटकूच नेक्स्ट वीक आसचें ना, तेच्या फुडल्या विकान तुमकां खबर आहा ब्रदर एलिस्टन जाणान तुमी, तो धाकटो भुरगो देवाचें उतर दिता तो हांगर देवाचें उतर दितलो. म्हणटकूच बरो एनॉयटेड भुरगो तो, बरें देवाचें उतर दिता. म्हणटकूच नेक्स्ट वीक ना, तेच्या फुडल्या विकान या. आनी सांगलां पळय तहें 1 Corinthians 12:27 म्हणटा, जीजस इज द हेड, वी आर द बॉडी. जेजू जावन आसा हेड आमच्या इग्रोस मातेचो आनी आमी तेजी कूड.
वी आर द बॉडी म्हणटकूच तुमकां कसो आदार दिवंक जाता भावा भयणांनो. मातशें तुमच्या पादिकाराशीन उलोवंक जाता, तुमी तुमचे बरे रिलेशन आहा पादिकाराशीन. आमकां कॉपेल मेवल्याक खूब जालें. एवरी वीक आमी येवन देवाचें उतर थंयसर दितले. तुमच्या गांवांनी येतात आमी तुमच्या गांवांनी येवंक सोदता आनी तुमच्या गांवांनी. आनी अशें नाका भावा भयणांनो की एकूचदां दिले आनी मागीर विसरले, तितून तुका ग्रोथ जायना. आमकां जाय एवरी वीक जाल्ले ते. म्हणटकूच कितकेय पयस आसोंक आमी येतले, तो प्रॉब्लम ना. पयसाचो तुमी ते चिंतू नाका, ते देव आमकां वाट करतलो. आनी नेक्स्ट संडे चांदोर देवाचें उतर हांगोर ऑल्टरनेट डे ना पळय, त्या दिसा चांदोर देवाचें उतर आमी आतां दितात. म्हणटकूच आमी भितर आतां मारल्या एंट्री. हांगोर ज्या दिसा ना त्या दिसा चांदोर आहा. म्हणटकूच आमी चांदोरूय आतां स्टार्ट केला. तशेंच करून भाव भयणांनो आमी इल्ले इल्ले भितर वयतले. म्हणटकूच तुमचो आदार जावं आमकां हेल्प करा की अशें परमिशन कित्याक पादिकाराचें परमिशन कित्याक घे म्हणटा भावा भयणांनो. एकदां कितें जाता नाल्यार मागीर बेश्टी दुस्पोट नाका म्हणून सांगता. म्हणटकूच इफ पॉसिबल तुमचो तो पादिकारा वरी कॉन्टेक्ट बरो आहा जाल्यार मातसो रिक्वेस्ट घाला. ऑलरेडी दोगा लोकांनी घातलेलो आहा, एक ऑलरेडी परमिशन मेवला आमकां आनी मेवतले, देव उलयतलो तेंच्याशी. वयच्या पयलीं तूं लूक 4:17 म्हूण आनी वच. द स्पिरीट ऑफ द लॉर्ड इज अपॉन द प्रिस्ट, द फेवर ऑफ गॉड इज अपॉन मी. थँक्यू जिजस, यू हॅव ओपन द डोर फॉर मी म्हूण आनी वच. आनी एक सिस्टरीन आमच्या मारियान घेतलेलो पळय तोच देवाचें उतर तूंय उचार. तूं पादिकाराशीर वच, पादिकार तुका वय म्हणटलो. प्रेज गॉड. आनी तुमचो आदार आमकां मेवता म्हणून देव बरें करूं.